तुम्ही देवाच्या सर्वज्ञानो सेवा ताची करू लागे सरा तुम्ही येसूच्या शिसानो सर्व मिळून ताची स्तुती कर्या लागे सोडून ताका नमन कर्या मोडा मोगान ताची सेवा कर्या धन्य देवा आम्ही महिमा देव्या सर्व मिळून ताची स्तुती कर्या लागी सरून ताका नमन कर्या ओढा मोगांताची सेवा कर्या धन्य देवा कामी महिमा देव्या बापा पुता सोवेरा वंदिया तुम्ही देवाच्या सर्वज्ञानो सेवा ताची करू लागे सरा तुम्ही जेजूच्या शिसानो बापा पुता सोवेराव केया तुम्ही देवाच्या सर्वज्ञानो सेवा ताची करू लागे सरा तुम्ही येसूच्या शिसानो तुम्ही लागे सरा बोल्या पोडून तुम्ही उलो मारा भक्ती पोडान तुम्ही मागणी करा साध्या पोडान तुम्ही जिणी सारा हलत्या पोडान तुम्ही लागे सरा बोल्या पोडान तुम्ही उलो मारा भक्ती पोडान तुम्ही मागणे करा साध्या पोडान तुम्ही जिणी सरा बापा पुता सोवेरा वंदिया तुम्ही देवाच्या सर्वज्ञानो सेवा ताची करू लागे सरा तुम्ही जेजूच्या शिसानो बापा पुता सोवेराव केया तुम्ही देवाच्या सर्वज्ञानो सेवा ताची करू लागे सरा तुम्ही येसूच्या शिसानो बापा पुता सोवेराव केया तुम्ही देवाच्या सर्वज्ञानो सेवा ताची करू लागे सरा तुम्ही येसूच्या शिसानो बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा द्यावा समोग आणि पवित्र आत्म्या सैव आमचे एकवट सदांच तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो जेजू थंय मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो आमच्या कुडीक तान लागलेल्या वेळार आमकां कितें जाय भूक लागलेल्या वेळार आमकां कितें जाय तर आत्म्याक तान लागलेल्या वेळार कितें जाय आमच्या कुडीची तान आमी भागयता भूक आमी थांबयता पण आत्म्याची तान भागोवची कोणे तुज्या म्हणजे आमच्या एकल्याच्या आत्म्याची तान भागोवंक एकलो आसा तो जावन आसा जिविताची झर म्हणलो जेजू त्या जेजूतान मात्र ती जिविताची झर वाळटा आनी ती कोणाक मेळटा ती खंडीत जावन जिवीत जोडटात बरोवन बरोवन ओमतोंच्या मापान ती जोडटात तें जिवीत जोडचे खातीर ती जिविताची झर आपणावच्या खातीर खंयचे पाताक तुका आनी म्हाका आमकां आड रावलां तर देवा मोदें आनी आमचे मोदें आनी पेल्या मोदें खालते पर्यंत ते पाताक वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर पुत्र देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी उसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदांच अंकवार मुरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना सर पदवेदा देव आमचे काकलूत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो Sumia kakuka, Sumia kakuka, Krista kakuka, Krista kakuka.
कृक सोमिया कृक महिमा देवा गो सर्गे आणि शांतीच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या यज्ञस्फोट सोमिया देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाता आमची काकृत तो बापाच्या उजव्या कोसाय आमचे मागणे मानून घे कित्येक पवित्र सांगाती देव बापाचे महिने जेजू ख्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर प्रार्थूया सर्गीच्या मोगळ्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक तुज्या सारक्याचे स्वरुपाची जावन रसून आमचे तें तुजो श्वास तुवें घालाय जीव आमकां दिलाय पण तें जिवीत जोडणीक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक तुवें संवसाराक धाडलोय ताका सतमंतलेच्या काळजांतान वळतली ती जिविताची झर म्हणून तुवें आमकां वाट दाखयली आसता आमचो भावाट बरसपातीन विश्वास संपूर्ण तरान तुज्या पुता जेजूचेर दवरन तें जिवीत जोडूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप अध्याय 17 वोळ 3 ते 7 एक्झोटस चॅप्टर 17 वर्सेस 3 to 7 पूण थंय लोक उदक नासतना ताणेन ओळवळ्ळो आनी मोयजे विरोध शीन उलोवन सांगी लागलो आमकां तुवें इजिप्तांतली कित्याक भायर हाडली आमी आमच्या भुरग्यां बाळां आनी जानवरां सांगता हांगा ताणेन मोरचे खातीर मोयजेन सरेस्पराक बोब मारली आनी म्हळें ह्या लोकांक हांवें कितें करचें आनी थोड्या वेळान ती म्हाका पात्रांवचार आसात तेन्ना सरेस्परान मोयजेक म्हळें इस्रायेलीतांच्या थोड्या मालगड्यांक घेवन लोकां मुखल्यान चल नीळ न्हंयक मारिल्ली ती बेतकाटी आतां धर आनी वोस हांव होरेबाच्या खडपाचेर तुमचे मुखार उबो रावतलो खडपाक मार आनी लोकांक पिवचे खातीर तांतलें उदक भायर सरतलें इस्रायेलीतांच्या मालगड्यां मुखार मोयजेन तशेंच केलें ताणें त्या जाग्याक मास्सा आनी मेरिबा म्हूण नांव दिलें कित्याक इस्रायेलीतांनी थंय झगडें केल्लें आनी सरेस्पराची परिक्षा केल्ली म्हणून सरेस्पर आमचे मदें आसा की ना देवाचें उतार हें देवाची वडोवणी जशे नितळून काजय एक मेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलाले जशे नितळून काजय एक मेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलाले जशे नितळून काजय एक मेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलाले जशे नितळून काजय एक मेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगाक सोम्या आवलाले बुक मोजी तांबय तान मोजी बागय बुक मोजी तांबय तान मोजी बागय तुझ्या त्या मोगाक म्हाका तूं वागय तुझ्या त्या मोगाक म्हाका
तू वागय जशे नितळत काजरी एक मेरो आशेसात तशे तुझ्या मोगात सौम्या आवलालता जशे नितळत काजरी एक मेरो आशेसात तशे तुझ्या मोगात सौम्या आवलालता दुःख मुझे पयस कर वाईट मुझे नाश कर दुःख मुझे पयस कर वाईट मुझे नाश कर तुझ्या त्या कृपे म्हाका सुफळ कर तुझ्या त्या कृपे म्हाका सुफळ कर जशे नितळत काजरी एक मेरो आशेसात तशे तुझ्या मोगात सौम्या आवलालता जशे नितळत काजरी एक मेरो आशेसात तशे तुझ्या मोगात सौम्या आवलालता काय मुझे गुण कर गत मुझे पयस कर काय मुझे गुण कर कन मुझे पयस कर तुझ्या त्या सकते म्हाका तू घट्ट तुझ्या त्या सकते म्हाका तू घट्ट कर जशे नितळत काजरी एक मेरो आशेसात तशे तुझ्या मोगात सौम्या आवलालता जशे नितळत काजरी एक मेरो आशेसात तशे तुझ्या मोगात सौम्या आवलालता. रोमाकारांचें पत्र अध्याय 5 1-2 उपरांत 5-8 पर्यंत. नितीवंतपणाचो फळ. भावार्था वरवीं आमी नितीवंत जोडले आसता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आतां देवा थंय शांतीन जियेता. आमी आतां आसल्या कृपेच्या पावंडार आमी पावाशे आमकां वाटवेले जेजू क्रिस्तच आनी ताजे उदेशी देवा सवें आमकां वैभव लाभतलो म्हूण बरो असो धर्म उल्हास पावता. असलो बरो असो आमकां निराशी करिना कित्याक आपल्या देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांतर देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धाराळ वतला. कित्याक आमकां आनीकी कितेंच करूंक सकत नासल्या काळार क्रिस्तान ताचो नेमलेलो वेळ पावतच खोट्या खातीर आपलो जीव दिलो. एक वर्त्या मनशा पासून मरूंक कोणी एकलो मुखार सरल्यारी सरलो, पूण नितीवंत मनशा पासून सराराय मरूंक कोण तो तयार म्हूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमच्या खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो मोग करता ते दाखोवंक दिले. देवाचे उतारे. देवाचे उडोवकार. Alleluia सर्वेस पोरा जय जय जय. Alleluia सर्वेस पोरा जय जय जय. Alleluia सर्वेस पोरा जय जय जय. सर्वेस पोरा जय जय जय. तुझ्या सणात्या भक्तीनी आता तुझे नियमा पूर्वे नाव काढता तुझे रूपादेच आवते पात्यता सौम्याताचो मोग करता. Alleluia सर्वेस पोरा जय जय जय. Alleluia सर्वेस पोरा जय जय जय. Alleluia सर्वेस पोरा जय जय जय. सर्वेस पोरा जय जय जय. सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजुआं परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुमिया. जुआंचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वचार वळ 5-2 पर्यंत. St. John's Gospel chapter 4 verses 5-42. समारियांतल्या सिखार नावाच्या एक शहरांत तो पावलो. जॅकोबान आपल्या पुता जुजेक दिल्ल्या जाग्या लागशिल्लो गांव तो.
थंय जाकोबाची बाय आसली. जेजू पैनाचे पुरासानेन आयलो तसोच त्या बांयच्या कांठ्यार बसलो. सुमार 2 वेळ तो. तेदवा समारियाची एक स्त्री थंय उदक ओडूंक आयली. जेजून तिचे लागीं विचारलें, म्हाका पिवंक इल्लें उदक दी. ताचे शिस खान मोलाक घेवंक म्हणून शहराक गेल्ले. तिणें म्हळें, तूं जुदेव आनी हांव एक समारिया गान, तर तुवें म्हजे लागीं पिवंक मागचें म्हळ्यार कशें? जुदेवांक आनी समारियागारांक एकामेका पंक्ती संपर्क नासलो. जेजून तिका जाप दिवन म्हळें, देवाचें देणें म्हळ्यार कितें? आनी तुजे लागीं पिवंक विचारता तूं कोण? इतलें तूं समजल्ली जाल्यार तूं ताचे लागीं मागती आसली आनी तो तुका झरीचें उदक दितो आसलो. स्त्रीयेन ताका म्हळें, सायबा, तुजे लागीं कोळसो ना, बांय बराबर गुंड आसा, तर तुजे लागीं झरीचें उदक खंयचें? आमकां ही बांय दिल्ली आमच्या पुर्वज जाकोबान. तो ताचीं भुरगीं बाळांनी ताचीं गोरवां पसरां एस बांयचें उदक पियेल्लीं. तसल्या पुर्वजा प्रास तूं व्हरतो गाय कितें? जेजून जाप दिली, हें उदक पियेल्लो हर एकलो परत्यान तान येता, पूण हांव दितां तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच ताणें वचोना. हांव ताका दितां तें उदक ताचे भितर एक झर जावन सासणीक जिविताक उमाळून वाळटलें. ती स्त्री ताचे लागीं म्हणाली, सायबा, दी म्हाका हें उदक, तवळ म्हाका तान लागची ना आनी उदक ओडूंक हांगा येवंकी पडचें ना. जेजून तिका म्हळें, वस, तुज्या घोवाक आपोवन न्हे. तिणें जाप दिवन म्हळें, म्हाका घोव ना. जेजू तिका म्हणालो, तुका घोव ना म्हणून तूं सांगताय तें सारकें. येदोळच्याक तुका 5 घोव जाले आनी आतां तुका एकलो आसा तो तुजो घोव न्ही. स्त्रीयेन ताका म्हळें, सायबा, तूं प्रवादी म्हणून म्हाका आतां कळ्ळें. आमचे पुर्वज ह्याच दोंगरार देवाक आराधन करतले, पूण तुमी जुदेव ताका जेरुजलेमान मात्र आराधन करचें म्हणून सांगतात. जेजून तिका म्हळें, म्हजें उतार सत म्हण बाये. ह्या दोंगराक जावं जेरुजलेमाक जावं वचनासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो. तुमी नेना आसलेल्याक आराधन करतात, आमी जाल्यार जन आसलेल्याक आराधन करता. कारान सोडवून येवची जुदेव लोकांतावन. पूण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो. तो येवन जाला म्हळ्यार समा. असले आराधक बापाक जाय. देव आत्मो देखून ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करी जाय. स्त्रीयेन ताका म्हळें, क्रिस्त म्हणटा तो मागलेलो येता म्हणून हांव जाणा. तो येता सक्कळ संगती आमकां सांगतलो. जेजून म्हळें, हांवूच तो, तुज्या लागीं उलयता तो. तितल्या ताचे शिस फाटीं आयले. एकले स्त्रिये लागीं तो उलयता तें पळोवन ते अजाप जाले. पूण तांणी कोणीय तुका कितें जाय म्हणून जावं वा तूं तिजे लागीं कित्याक उलयताय म्हणून जावं ताचे लागीं विचारलें ना. तवळ ती स्त्री आपलो कोळसो थंयच सोडून शहराक गेली आनी तेंच्या लोकांक सांगी लागली, येया, हांवें केलां तें सगळें म्हाका सांगतल्या एका मनशाक पळया. असो क्रिस्त जायत गाय. इतलें आयकून शहराचो लोक जेजूस अशें येयलो. हेणे मेस्त्री इल्लेंपुणी जेव म्हणून शिस जेजू वत्ताय करनासले. पूण जेजू तांकां म्हणालो, तुमकां कळीत ना तें खाण आनी जेवण म्हजे लागीं आसा. कोणी ताका जेवंक हाण दिलें गाय म्हणून शिस एकामेका विचारूंक लागले. पूण जेजून तांकां सांगलें, म्हाका धाडलेल्याची खुशी जारी करून म्हाका करूंक दिल्लें काम सोंपोवचें, तेंच म्हजें खाण आनी जेवण. आनी 4 म्हयने उपरांत लुवोन म्हूण तुमीच म्हणटात न्ही. हांव तुमकां सांगता, तुमचे दोळे उबान पळया. पिकोवन दोमीन जावन लुवन एक तयार जाल्लीं शेतां पळया. लुवता तो आतांच मजुरी घेता आनी सासणीक जिनी एक पीक रास करता. अशें ओंपी आनी लुवपी म्हूण दोगी संतोश पावतात. ओंपूंक एकलो, लुवोंक आनेकलो ही सांगणी खरी. तुमी गळोवंक ना त्या शेतांत लुवोंक तुमकां हांवें धाडल्यात. गळुल्ले दुसरेच आनी तांचे वावटीचो फळ तुमी भोगतात. हांवें केलां तें सक्कळ ताणें म्हाका सांगलें म्हूण ते स्त्रियेन म्हणलें आयकून त्या शहरांतल्या साबार समारियागारांनी जेजूक सत मानलो.
देखून ते समार्य गाताचे सश्य आयिल्ल्या वेळार आपणाशी राव म्हणून तांणी जेजू लागीं परतलें. देखून थंय तो 2 दीस रावलो. जेजूची शिकोवन ताच्याच तोंडांतल्यान आयकल्ले वरवीं आनी की जायत्या जाणांनी ताका सत मानलो. तोवल ते स्त्रियेक ते म्हणाले, तूं सांगताय देखून आमी आतां सत मानता न्ही. ताणें उलयल्लें आमीच आमच्या कानांनी आयकलें देखून संवसाराचो सोडवणदार तस्सो म्हणून आतां आमकां स्पश्ट जालें. देवाचें उतर हें वाखणे तुका क्रिस्ता. जेजून जाप दिली, हें उदक पियेलो हर एकलो परत्यान तान येता, पण हांव दितां तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच तान येवचोना. हांव ताका दितां तें उदक ताचे भितर एक झर जावन सासणीक जिविताक उमाळून वाळटलें. तेच जिविताची झर आपणाक जेजूचे आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, संवसारांत जायते कडेन तुमी उदक पळयलां वय मू, पळयलां की ना? दर्यांत कितें आसा, न्हंयेंत कितें आसा, व्हाळांत कितें आसा, बांयंत कितें आसा, बोरवेलांत कितें आसा. अशें म्हणटाना तुमच्या घरांनी तुमच्या घरांनी खंय खंयसर तुमी उदक हाडून दवरलां. मालगड्यांच्या काळार घरा भितर एक रांदपाक एक कितें आसतालो, मोटकोगी या उदक दवरूंक. आतां तुमचे कडेन आसात व्हडली व्हडली कितें म्हणटात ताब्बांगी आनी कितें म्हणटात बालद्योगी, पूण तांच्या काळार मोटक्योगी, कोळसोगी, बानांगी. कुजनाक म्हणून एक विंगड जागो आसतालो, थंयसर उदक रांदच्या कामाक उदक हाडून दवरताले वय मू, पिवच्या उदकाक. आनी एक कोळसोगी या मडकीगी आसतली वय मू. गोरवांक उदक दिवंक ताळण्याचो मांडो आसतलो. न्हावंक उदक बानांत आसतलें वय मू. आनी तोठाक उदक घालूंक खंय आसतलें, तळ्यांत आसतलें गी. याल लाटीन उदक बांयचें व्हड तोड करून मागीर शिंपतले गी. पूण खंयच्या गी उदक गरज वय मू. पूण खंयचें उदक आमी पियेतले, उदक आसा म्हण खंयचें उदक पियेलें जाता. आयल्या वार इंदोरान जाल्लें घडी तुमी जाणात गी. ते उदक पिवून जायतो लोक आनी भुरगीं मेल्लीं. कित्याक म्हळ्यार तांच्या घरांच्या पिवच्या उदकाक त्या पायपांत गटाराचें म्हणजे तुमी जाणात कागसाच्या पोंडांतलें उदक येवन तातूंत भितर येवन ती पिवून जायतीं जाणां मेल्लीं. खंयचें उदक आमी पियेना. पिवचें उदक कशें आसता, पिवचें उदक कशें आसता. देखून आतां तुमी हांगा हाडून आयल्या थोडे बोतली दिसतात तुमच्या खुशीन. पयलीं बोतली हाडून येताले ते, ह्या कोळसो हाडून येताले ते. आतां कित्याक तुमच्या बोतलींनी या तुमच्या फ्लास्कांनी उदक घेवन आयल्यात तुमी. तांतलें मात कित्याक पियेतात तुमी. हांगा कितें दिल्लें उदक पाडगी तुमकां दुबाव. हांवें गारा फिल्टरांत घालन ताच्या पयलें कितें केल्लें, आक्वागार्डाचें उदक काडन बरें करून सळसळोवन फिल्टरांत घालन ताचे उपरांत म्हाका जाय जाल्यार म्हज्या बोतलींत भरून म्हजे खातीरच विंगड हाडला हांवें. दुसऱ्यांचें पियेल्यार म्हाका फाल्यां कितें जाता, शेळ जाता, कुंकली येता, म्हजो ताळो पाड जाता. बरें कळ्ळें तुमकां. कालच ह्या भयणीन सिंथियान हांगा साक्ष दिल्ली, तुमी आयकली. कोण काल रेती रे कायल्ली. कालच ती भयण सिंथिया साक्ष दिवन गेल्या वय मू. कितें जालें, आमसोरान कितें लसूण कालें सोलताना गी कातरताना गी लसूण तिच्या दोळ्यांत पडून दोळे उलपोवंक लागले. आनी तक्षण ती भायर सरली. डाक्टराक मेळोवंक वाटेर येता येताना कोण गी मेळ्ळी. तिणें बऱ्या डाक्टराचें नांव दिलें, फोन नंबर दिलें. फोन करन 12 वरां भितर आयल्या मेळटा म्हणलें. जाल्यार 12:30 म्हणसर तो डाक्टर राखो नासलो. वचून मेळ्ळी आनी फाटीं आयली. फाटीं आयल्या उपरांत तिका
घरा कडेन वचूंक ताका बस मेळना मस्त सोलोंक आसा म्हणून चलतना तिका कितें जालें तहान लागली पूण उदक काडूंक ना तिणें तहान आनी तशें म्हणटाना चलोन घोवाक फोन केलें घोव थंय उदक उस्पिताक तोटाक थंय उदक आसा घोवाच्या हातांत उदक आसा पूण म्हाका तुजे तशी उदक हाडून येवंक म्हाका वेळ ना म्हणालो खंय देखून गेली एक अनबॉट त्याच्या घराक गेली आनी तिणें कितें विचारलें उदक विचारलें मात्र न्ही उदक विचारनत आनी उदक कितें दिलें तिका मात न्ही तिजे कश्ट समजून त्याच घरच्या भावान तिका ताच्या गाडयेर घरा वचून पावयलें वय मू उदक नातल्यार कितें जाता उदक नातल्यार कितें जाता उदक कित्याक गरजेचें सगळ्या भुमींत तुमी जाणात की सगळी भुमी धरण चड आसा की उदक चड आसा कित्याक देवान उदक चड केला आनी धरणुनी केल्या धरण चड आसून उदक उणें आसलें जाल्यार कितें जातालें तूं आनी हांव आमी मरते आसले मनजते मरते आसले सुकणी मरते आसले मासली मरते आसले मात न्ही जीव आसले हर एक जिवी प्राणी कितें जाती तर उदक कितलें गरजेचें तुज्या म्हणजे आमच्या कुडींत डॉक्टरान सांगलें तुमी आयकलां हर एकल्या मनशाच्या हर एकल्याच्या कुडींत कितलें % उदक आसा जाणात की तुमी 70% उदक 70% उदक तर तुज्या म्हणजे आमच्या कुडीक उदक कितलें गरजेचें म्हणल्यार आमकां कळीत आसा खाली पिवंक मात्र न्ही तुजी म्हजी आमची कूड सांबाळूंक खाली न्हावंक मात्र न्ही तोंड धुवंक मात्र न्ही कूड नितळ करूंक मात्र न्ही तरी आमची पळयान की काल राती एका भयणीन म्हाका फोन केलो फादर आमी भावा स्टॅनीक विचारलें भावा एंड्रूक विचारलें एक बोरवेल खंय पॉयंट दाखोवचो कोणी आसा गी म्हणून विचारलें ताणें म्हळें आमकां कोणाची वळोवन पाद्राबाक सगळ्यांची वळख पाद्राबा फोन कर म्हणून तिणें म्हाका फोन केलें रे तरी गेमची बहीण तिका कितें जाय बोरवेल काडूंक जाय तिका आनी आज दनपारां काल आयलो तो भाव सुनील आनी ताची पत्नी मीना आनी तांचें बाळ सियोना आज दनपारां 3 वरार तांच्या तोटांत थंय बोरवेल काडटात आनी एक हप्तो जावन विनवणीच्या मागण्यांत आनी विनवणी गेल्ली एक हप्तो जावन ताचे खातीर मागोवन आसा ताच्या पयलीं जेन्ना ताणें म्हाका फोन केलो आनी विचारलें कोण तो उदक दाखोवचो कोणी आसा जाल्यार म्हणून त्या भावाचे ताका नंबर दिवन त्या भावान येवन ताका दाखयलां थंय दाखयल्यार उदक दिवचें कोणें कीर्तन 60 आनी 5 वोळ 9 आनी 10 कितें सांगता ऐका कीर्तन 60 आनी 5 वोळ 9 आनी 10 आमी उदक मेळ्ळें म्हणून मागीर आमी ताका दिल्ल्याक विसराता ऐका पृथ्वीक तूं भेट दिताय पृथ्वीक तूं भेट दिताय आणि ती भिजयताय पृथ्वी तूं भिजयताय सुबामपणान ती भरताय सुमामपणी तूं ती पृथ्वी भरताय देवाची न्हय बरोवन उमतता देवाची न्हय भरून ओमतता देवाची न्हय भरून ओमतता दवी वळ मनशा पासून तूं दानी दिताय हे उदक कित्याक आतां उदक नातलें जाल्यार तुका म्हाका आमकां धान्य आसते खावंक आसते जेवंक आसते धान्य दिताय अशी तूं भुंय तयार करताय अशी तूं भुंय तयार करताय तिचे वरे उदकान तिचे भरताय वर रे तूं उदकान भरताय तिच्या दिफळांची फूड तिच्या करताय दिपळांची तूं फूड करताय पावसाच्या शिवरान ती भिजयताय पावसाच्या शिवारान ती दिपळांची फूड करता मात न्ही ते वरे वरे आसात तुमी जाणात गी गेपलां म्हणटा आमी गेपलां बोर काडटना तुमकां स्टेप बाय येताना ते गेपलां मेळ्ळ्यार फुटूंची पाज मेळ्ळ्यार ताजे पोंदा उदक आतां तयार आसा कित्याक हांगा पयलेंच बरयलां पावसान ती भिजयताय मात्र न्ही कितें करताय पावसाच्या शिवरान ती भिजयताय पावसाच्या शिवारान तूं ती भिजयताय तिच्या पिकाचेर तुजो आशीर्वाद घालताय आनी पिकाचेर तूं आशीर्वाद घालताय जाल्यार साबार पोटी काजी जालें वयस मेलो देखून देवान दिल्लें कितलें आसा भाव भयणी तें नातलें जाल्यार उदक नातलें जाल्यार वारें नातलें जाल्यार उजवाड नातलो जाल्यार हें मनशाक बरें कळटा आमी जियेते हांव सांगा आमची कूड उरती आसले तरी कुडीक हाज्या पयलें सांगलां उदक कितलें गरजेचें जिवाक उस्वास कितलो गरजेचो वय मू आनी मनशाक उजवाड कितलो गरजेचो वय मू पूण तुज्या आनी म्हज्या आमच्या आत्म्याक आमच्या आत्म्याक आज कुडीची आमी कशी आमी पळय कूड कशी आमी जागृतकायेन सांबाळटा जीव आमचो कसो आमी जागृतकायेन सांबाळटा पूण तुजो म्हजो आमचो आत्मो आमी सांबाळला की सांबाळता गे म्हणलें सवाल
आनी तुका आनी म्हाका आमकां तुजो म्हजो आमचो आत्मो जिवाळ करूंक सांबाळूंक जाय. उदाक न्ही, उस्वास न्ही, उजवाड न्ही, आमकां जाय जिविताची झर. तुम्ही जाणात 14 वर्सां 2008 इसव्यान आमी सुरू केल्ली ती आमच्या टीव्हीचेर येतालें आमचें कार्य जिविताची झर म्हणलें तें देवाचें उतार वय मू सकाळीं 11:30 आनी सांजेर 7:30 वय मू कशें सुरू जातालें. देव देता जिविताची झर, जेजू देता जिविताची झर, पवित्र आत्म्या थंय वाळता जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर. खंय धांवन वाळटा, खंय धांवन वाळटा. जुआंव सुवांजेला वचून 5:26-20 सांगता. जॉन 5:26 ही जिविताची झर कोणातान वळटा, खंय तावन वळटा. एक जॉन 5:26 जशी आपूण स्वजिविताची जर जशें बाप आपुणूच स्व जिविताची झर तशें बापान जशें बापान पुता की स्वजिविताची जर पुता की स्व जिविताची झर जायसो केला. जायसो केला. जिविताची जर खंय तावन येता देखून त्याचं कोणता देव देता जिविताची झर, जेजू देता जिविताची झर, पवित्र आत्म्या थंय वाळता जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची. ती जिविताची झर वाळोवन आसतना हजारांच्या हजारांक लाखांच्या लाखांक सगळ्या संवसारार वय मू तांची आत्म्याची थान भागतली. कितल्या जाणांनी म्हाका सांगलां तें कार्य सुरू जाताना न्हिदून आसलीं भुरगीं सत उठतलीं. तें मागीर कार्य सुरू जाताना रडचीं भुरगीं रडचें सोडून थंय बसून दोळे सोडून पळयतलीं. आज ही जिविताची झर तुजें थंय म्हजें थंय आमचें थंय उमाळा जय भावां भयणीन. ह्या उदकाच्या झरीक आमी सोदून वेता आनी उदकाची झर मेळ्ळी म्हणटा आमी कितें संतोश सामको बऱ्यांतलें बरें उदक मेळ्ळें. हांगास म्हज्याच उजव्याक कॅन्टीनच्या मुखार आसा थंय बोरवेल आसा. सुरू काली 12 जागो काणी येताना कोणींगी म्हाका आनी एका जाग्यार थंय तावन वाळटा मोठ्यो मोठ्यो झरी म्हणून आनी एका जाग्यार म्हाका दाखयल्ले दुसरो जागो दुसऱ्यांचो. ते हांवें मतीन दवरले. थंय तावन वाळून येता खंय गुडो आसलो. देखून हांवें हांगा आपोवन हांगा काडटना तुमी पातयना 60 फिटीचेर 60 फिटीचेर हांगा कडा पुटलें. 60 तावन 120 120 फिटीचेर अशें उदक गी 130 फिटी उपरांत उदक काडूंकूच जावना. बसा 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 कितलें पोंद जाता गे तितलें वयर तुमकां आयकता कळटा तुमकां फावंटेन म्हणटा आमी चिमुकूद. मागीर बोरवेल काडटले म्हणाले आनी काडूंक जायना कित्याक म्हळ्यार ते बोल्डर्स येतात. ह्याच जाग्यार ह्या सगळ्या परिसरांत नातलें उदक ह्या एका जाग्यार 100 जाग्यार देवान आमकां फावो केल्लें. पयलें आशिर्वाद. हांगा कितें बांदच्या पयलें सुरू करच्या पयलें हांगा पयलें दिल्लें आशिर्वाद उदकाची झर. ताजे उपरांत तुमी जाणात ग्रावंडार आनी 2 बोरवेलां आसात. थंय दरबस्त उदक आसा दोनांय ती. मात न्ही तुमी जाणात हे नवें बिल्डींग बांदच्या वेळार म्हाका एक म्हज्या मतींत एक आशा आसली. बोरवेलां मस्त आसात. बांयचें उदक जायचें, झरीचें उदक जायचें, झेरीचें न्ही झरीचें. आज तुमी आयकतले जाकोबाची बांय म्हणून आनी मुखार ती बांय पळय झेरीची बांय म्हणून तुमकां अवकाश आसा. झेरीची न्ही झरीची. ह्या उक्त्या बांय ती 4 झरी आसात. त्या कुशीनच त्या आमच्या हिंदू भावाच्या घरांत 45 फीट गेल्यार ताका उदक मेळना आनी मेळ्ळ्यार आतां मार्चांत तितलेंत एप्रील मेन तें उदक उरना. आमकां हांगा 25 फिटीचेर उदक मेळ्ळां. देवाचें उतर फट न्ही. देवाचें उतर फट न्ही. वडोल तुमी आयकलें म्हणून परत्यान वाचती किर्तन 60 आनी 5 व्हड 9 आनी 10 साम 65 वर्स 9 10
पृथ्वीक तू भेट दिताय पृथ्वेक तू भेट दिताय आणि ती भिजयताय पृथ्वी तू भिजयताय सुभामपणान ती भरताय शुभामपणान तू भरताय देवाची नाही बरोन उमतता देवाची नाही बरोन उमतता ही नाही बरोन उमताचा जाल्यार सर्गीत आंवळची न्हंय कितली वळता आनी भरता ती तुका मेळ्ळ्यार ती तुवें जोडल्यार देखून एक आदलें कांतार आसा न्ही सोडवंदाराच्या झरेता संतोषान तुमी ओदाक ओडतेल्या सोडवंदाराच्या झरेता संतोषान तुमी ओदाक ती जर उमाळल्या गी म्हणल्यार गरजेचें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें ही जर उमाळल्या गी म्हणल्यार गरजेचें आनी ही जर केदाळ उमाळटा जेजू सांगता जुवांच्या वांजेलांत वचर 7 वळ 30 आनी 7 तावन 30 आनी 9 पर्यंत जॉन चॅप्टर 7 वर्सेस 37 to 39 ऐका जॉन 7 37 to 39 परबेच्या निमाण्या आणि पळया पळया गांवांत परबो आनी कितें दबाजो संभ्रम आचरण जुबल्यो आनी कितें उत्सव पुरे आसात न्ही गी ताका जाय जाल्ली तयार आमी कशी करता उदकाची तयाराय खाणाची तयाराय आनी कितें हॉलाची तयाराय डेकोरेशनाची तयाराय आनी नवी नवी मुस्तायकी काडची तयाराय भांगर काडची तयाराय आनी कितें हाका सांगची ताका सांगची हाका पोवची ताका कापोवची तयाराय बाबा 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 फाटल्या 31 वर्सां जावन ह्या खंयच्याच तयारेंत आवना संवसारी तयारेंत तुमी पळयतात आनी पळयलां पूण ह्या तयारेंत आसा आमी परबेच्या दिसा ते निमाण्या दिसा दाबाजेच्या दिसा जेजू उबो रावून जेजू सगळ्या मुखार उबो रावला सांतेंत भोंवतल्या मुखार ह्या इगोरच्या वाठारांत बसून ते गप्पे मारतल्या मुखार उबे रावला आनी म्हणटा व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो न्ही एकल्याक न्ही सगळ्या आयकोनच्या रितीन व्हडल्या ताळ्यान म्हणालो कोणी तानेला बेस्ता जाल्यार दीस कोणी तान येतात की पियोन पियोन गोटून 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 दोलकें भरता सांगतात न्ही घांट भरपी येला म्हण आयकला तुमी कितें घांट न्ही घांट भरपी येला म्हळ्यार अर्थ कितें एकलो खंय गेल्लो काजाराच्या जेवणाक खावन जेवन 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 आतां पुराय जेवले आपल्या निमाणी केळ्ळी आणायलो खंय तो सेवाक वॉलंटियर हे केळ्ळें का साहेब केळ्ळें खावंक तूं जागोत ना साहेब हांगा मुसार आयला म्हणाल तोंडान बोट घाल आनी इल्लें चेप म्हणालो खंय ताका हो म्हणटा खंय तोंडान बोट गेल्यार तुवें दिलें केळ्या वसानाय बोट घालूंक जागो ना म्हणालो खंय तितून पर्यंत कितें गेलां आनी चेपलां कितें चेपलां आनी कालें हें बरें समजाता तुमकां फेस्ताच्या दिसा खांट भरपी येतात पोटभर जेवतात मात न्ही बरें आसल्यार परतून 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 इल्लें म्हणी पॅन्टाचें इल्लें बेल्ट लूज काडून परतून वचून इल्लें त्या जेवणाक न्ही हांगा जेजू खंयच्या जेवणाक सांगताय का कोणी तानेला जाल्यार तो कोणी म्हजे चडशी थानेला तर तो म्हजे सशियो आनी पियो पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा कली थान ती कुडीची तान गे काळीज मोजे तानेला तुका मन मोजे आशेला तुका काळीज मोजे तानेला तुका मन मोजे आशेला तुका ये तू सोम्या ये तू दनिया ये तू दनिया ये तू सौम्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा पावय म्हाका त्या सर्गीच्या कोणी ताण हेला तर तो म्हजे सरशी येवं आनी पियों कितें कोळसुकांनी राव लागीं जेजू उदकाचो म्हजे सरशी येवं आनी पियों कसली तान जेजू भागयता ऐका पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा पवित्र पुस्तकान कितें बरोवन घालां तें ऐका जो कोण म्हाका सत मानता ताका सत मानतल्याच्या ताच्या काळजांत ताच्या काळजांत वळत्या उदकाच्यो जरी वळच्यो उमाळटल्यो. उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो ताका सत मानतल्याच्या काळजांत न्ही कोणाच्या काळजांत
देखून ज्या घडयेंत ताका हांवें सत मानूंक सुरू केलां परती 31 वर्सां पयलीं 1995 सप्टेंबराच्या 21 तारीख येता हांव न्हू त्या घडयेंत हांव न्हू ताका सत मानलेल्या वरवीं ह्या काळजांत उमाळतात वाळटात कुरपेच्यो जरी मोगाच्यो जरी जनवाच्यो जरी शांतीच्यो जरी आनी कितें उजवाड्याच्यो जरी धेन्याच्यो जरी वाळोनूच आसात. ताका सत मानतल्याच्या काळजांत आतां हाजे थंय वाळटात म्हजे थंय कित्याक वाळना जाल्यार तूं कित्याक सत मानिनाय. मागीर तुमकां आयको मेळटलें समारीच्या स्त्रीक जेजू कितें सांगून खुशी व्हरता. जेजूक सत मानच्या बदलाक आमी संवसारी मनशांक सत मानता, सेवकाक सत मानता, वडिलांक सत मानता आनी कितें कोण गद्देचेर आसात पदवेचेर आसात तांकां सत मानता. ते जाल्यार तुज्या काळजांत उमाळान कांय उमाळना कांय वळना भियेनाका. आपणाक सत मानतल्याच्या जो कोण म्हाका सत कोण मानता म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत हांव वळत्या उदकाच्यो जरी ताज्या उमाळटल्यो. काळजांत न्हू कसल्यो जरी वाळच्यो जरी. वाळचे म्हळ्यार कितें वाळचे म्हळ्यार कितें वाळटा उदक म्हणजे हाका कळटा फुलां तीं हलतात पोळे पोळां तीं दळटात पोळे तांतू आसा न्ही उदकां वारें तें वाळटा दागतें धांवता देवाची जावं बरो तें वारें वाळटा म्हूण घाला आनी उदक धांवता म्हूण घाला म्हळ्यार उदकाचो लोट तसो आसता देखून धांवता. हांगा ताज्या काळजांत वाळच्या उदकाच्यो जरी उमाळटल्यो. आतां ह्यो जरी कसल्यो जरी ऐका आपणाक सत ताका मानतल्या सत मानतल्याच्या घेवसो असलेल्या ताका सत मानतल्यानी घेवसो आसा. पवित्रत्म्याविशान जेजून अशें पवित्रत्म तुजे थंय आसा जाल्यार बिडार करता जाल्यार कुरपेच्यो जरी मोगाच्यो जरी जनव्याच्यो जरी सक्तेच्यो जरी उजवाडाच्यो जरी आनी सर्गीच्यो जरी तुजे आतां वाळोनूच आसतात. आपणाक सत मानतल्यानी घेवसो आसा. घेवसो असलेल्या पवित्रत्म्याविशान जेजून अशें म्हणलें. पवित्रत्म्याविशांत जेजून अशें म्हणलें. ते जिविताची जर खंय तान वाळटा ओडल आमी आयकलें देव देता जिविताची जेजू देता जिविताची पवित्र आत्म्या थंय वाळटा जिविताची जर जिविताची देखून पवित्र आत्मा तुजे थंय हें आसा वय जाल्यार केदाळे ती जर सुखाना भियेनाकात हळवूनच आसता. देखून 6 वर्सां पयलीं हांवें ती तयार केल्ली कंतरां खुरपेची जर सर्गी तावन येता ताची जर सर्वांक दिता जिविताची जर देता जिवीत. देखून ती दोन कंतरांनी तुमी आयकला म्हणून पवित्र आत्म्या देवून ये ताची जर जावन पवित्र आत्म्या देवून ये जिविताची सगळी तंतू आसा त्या कुरपेच्या जर म्हणल्या त्या दाखंतरांनी तुमकां वाळटा. देखून ही जर तुवें आनी हांवें आमी जोडी जर जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया. जो असो शुभ वर्तमाना वचो 4 वळ 5 ताव न्हू लंब आसा मदें मदें आमी वाचया कितें गरजेचें आमी आयकून समजून घेवया. जॉन चॅप्टर 4 वर्सेस 5 to 42 वयर कितें बरयलां जेजू आनी समारियाची स्त्री. पळया न्ही गी ही आतां पयलें जिविताची जर जेजू कळीत करून कशी व्हरता आनी देवांक समारियाच्या स्त्रीक एका अणभवार्थ्याक एका अक्रिस्तवाक जेजूक वळखा नासलेल्याक जेजू कोण म्हणून कोणाकच कळीत नासलेल्याक. देखून आज आमच्या दोळ्या मुखार हेंच घडोवन आसा. दैत्य अणभवार्थ्यांक अक्रिस्तव आसलेल्यांक जेजूची वळख जावन आज ते जाल्यात तांच्या काळजांत उमाळून आसा. हो इज्रायलतान हो भाव स्टँडींग म्हणलो म्हाका हर एक दीस धाडटा त्या भावाचे शिकोवन ल्हान काय 5 मिनटाचें शिकोवन ताचे दोनूय दोळे दिसनात. तो कुड्डो तो भाव
पूण अशें तो देवाचे उतर दिता गी नियाळ दिता गी पळय न्ही गी ताका ती प्राप्त जाल्या हांगा समारीच्या स्त्रियेक ती कशी मेळटा या कशी जेजू दाखोवन दिता आयकव्या समारियांतल्या सिका नावाच्या एक शहरान तो पावलो. जाकोबान आपल्या पुता जुजेक दिल्ल्या जाग्या लागशिलो गांव तो थंय जाकोबाची बाय आसली. ती बाय आसली आनी त्या बाय विशयान आमकां कळीत आसा न्ही जाकोबाची बाय आसली आनी त्या बायन तावन सक्कड ते उदक काडटले मात न्ही तांच्या गोरवां पासरांक आनी पुराय तांच्या बोकऱ्यांक आनी शेळयांक सगळ्यांक ती एकच बाय देखून ती म्हणटा न्ही ही बाय आमच्या पुर्वज बापान जाकोबान दिल्ली म्हण आयका. जेजू पैणाचे पुरासणेन आयलो तसोच त्या बायच्या काट्यार बसलो. सुमार 2 परांचो वेळ तो तेदवा समारियाची एक स्त्री थंय उदक ओडूंक आयली. पळया न्ही हांगा तुमी चिंतून पळय 2 परां 6 वाजता कितें जाता जेवण लोक भायर आसता की भितर आसता आनी ही समारियाची स्त्री केदाळ भायर येता निकोदेम राती भायर आयलो वय मू ही समारियाची स्त्री पळय न्ही जेजू वेळ पळोवन येता न्ही मेळोंक जेजू परिस्थिती पळोवन येता न्ही तुका म्हाका आमकां मेळोंक आज सभार जाणांक कळीत ना. उडोली भावान सांगलें न्ही ताका बँगलोर वचूंक आसलें तिकेट मेळोंक ना जावचे आमच्या बऱ्याक वय म्हूण सांगलें मग आयकलें तुमी कशें आपूण कोण कितें आनी म्हाका कितें जावंक आसा म्हणल्या भशेन जेजू आमकां सांगूंक येता दाखोवंक येता पळया न्ही साबार जाण बायल्या गांवांत तावन येयल्ल्यात हांगा आतां पाटी वचोंक तांकां फ्लायटानात हांगा शिरकाल्यात कारण आसा का आनी बायल्या गांवांत आसल्यांक आतां येवंक फावट ना काय कारण आसा. कोण हांगा शिरकाल्यात वो तुमकां अवकाश भाव भयणीनो सोम्याक लागीं सरोंक सोम्याक आयकोंक ताका वळखोंक आनी म्हाका कितें जावंक आसा म्हणल्यार जाणा जावन सोम्याक वळखल्या वरी ते तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर येनाचे ते आडोवंक मात्र न्ही तुमच्या हांगा कोण म्हाका आयकता ह्या घडये तुमची कोण परगांवांत आसात ती सुरक्षीत नात तांणी सुरक्षीत आसाचे जाल्यार तुमी सोम्याच्या पांया तळा धांवन येवंक आसा विनवणेच्या मागण्यांत तुमी भागीदार जावंक आसा तुमच्या मोगाच्या कुटुंबादारां खातीर तुमी दीस आनी रात तांचे खातीर विनंती करूंक आसा हें तुमच्या मतींत कसया ना जाल्यार तुमकां एक दीस बारीक खंतीची दुखाची बेजाराची खबर आयकूंक मेळटली बेश्टवणी न्ही सत्राय देखून हो मेळिल्लो वेळ मेळिल्लो अवकाश तुजी तिकेट कॅन्सल जाल्या तर तुजें पयन फाटीं घाला जाल्यार या तुका वचूंक आतां साद ना जाल्यार हाका एक योजन देवान तुका तयार केला वो अवकाश वो संदर्भ सोम्या सांगता रावूंक ताका आयकूंक ताका वळखूंक जाणा जावंक तुमी सुका नाकात. देखून फाल्यां सुरू जाता ती खंयची सुटकेची रितीर आनी त्या सुटकेच्या रितीन आनी म्हाका कितें जावंक आसा कोण तें करयता म्हणल्यार तुमकां स्पश्ट गुंडायन तुमकां कळीत जाता. आनी जायना जाल्यार एक घडी आयकोव्या आयझाया चॅप्टर 14 वर्स 15-16 कितें म्हणटा या 16-17 संवसार हालयल्लो तो आयका थंय तावन वास आयझाया चॅप्टर 14 वर्स 16-17 गी तुका देखतात ती तुका जीव सोडून पळयतली आनी म्हणटली संसार हालयल्लो तो संसार हालयता कोण मनीस न्ही भाव भयण मनशा भितर आसलो हो संसार आतां हालयता ध्वंस करता पण आयका कितें बरयलां संसार हालयल्लो तो आनी राज्य तरतरायल्लो तो मनीस राष्ट्र राज्यांत तरतरायल्लो तो मनीस सुगी कोण तो संसाराची वास संसाराची देसवाट केली संसाराची देसवाट करची कोणे शहरांचो नाश केलो आता नाश आता हळ्ळ्यो न्ही खे दाळात हांव 17 दिल्यात हळ्ळ्यान तुमकां जागो आसा घर आसा जाल्यार सोण वासा नाकात मुखले दीस भिरांकूळ दीस तुमकां शहर आनी आसरो आसचो ना तुमकां शहर आनी आसरो आसचो ना खंय धांवचें म्हणल्यार तुमकां कळचें ना उदक पिवंक आसचें ना खावंक जेवंक आसचें ना देखून हांगा कित्याक हांव तुमकां सांगता म्हणल्यार सोम्याच्या आसऱ्यांत आसलें ताच्या सावळ्यांत आसलें तुमी भागी शहरांचो नाश करचो कोणी आनी बंदिवानांक सुटका दिवंक नातली हाणेंच बंदेंत आसात कालच्या शिकवण्यात सांगला ह्याला आनी तांकां बंदेंत घाला
जाकोबाच्या मागे पाठी येते सर जाकोबाच्या पत्रांत वचोन 4 वळ 13 आणि 14 कितें म्हणटा आज जायत्यांक तांचे येवजण घालना तांची खुशी करूंक तुमी कितें येतात करतात देवाचें उतारच तुमकां जागृत दिता आयका 17 दिता आनी कितें म्हणटा जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 13-14 आज वा फाल्यां फलाण्या शहराक आमी आज वेतले या फाल्यां फलाण्या शहराक आमी वेतेल्या एक वर्सभर आमी थंय रावतले एक वर्सभर आमी थंय रावतल्या जोडटल्या आणि व्यापार कर दुडू पुंजयतले एक वर्सभर थंय व्यापार करतल्या आनी दुडू जमयतल्या अशें म्हणटले न्हू आयका अशें म्हणटल्या न्हू चिंतल्या न्हू आयका फाल्यां कितें घडटलें तें फाल्यां तुमकां कितें कळीत घडटलें म्हणल्यार तुमकां ना. कळीत ना हांवें सांगचें न्ही फाल्यां तुमकां कितें घडटलें म्हणल्यार तुमकां कळचें ना वास मुखार तुमची जिणी म्हळ्यार कितें थोडोस काळ दिश्टी पडचे आनी उपरांत मायक जावचे थंय इराणांत त्या 150 आनी 9 जाणां भुरग्यांनी कितें केलां इस्कॉलांत शिकच्या भुरग्यांनी कितें केलां कितें वायट केलां तांणी 150 आनी 9 भुरग्यांक म्हळ्यार चेडवां भुरग्यांच्या इस्कॉलांत बॉम्ब घालून 150 आनी 9 जाणांक तक्षण मारून उडयला तांणी चिंतलां गी त्या भुरग्यांनी चिंतलां गी भुरग्यांच्या आवय बापायन चिंतलां गी फाल्यां कितें घडटलें म्हणल्यार तुमकां कळीत ना जाल्यार मनशाक खालच्या शिकवणेंत हांवें सांगलां आमी वेतांव आनी बंदेंत पडटा आमी वेतांव आनी गुलामपणांत पडटा आमी वेतांव आनी त्या सैताच्या घासांत पासांत शिरकाता ताजें कुतांत्र्यो कितें ताजें रहस्यां कितें जायत्यांक कळीत ना देखून ह्या 5 दिसांनी फाल्यां तावन सुरू जावच्या रितीन तुमकां कळीत जातलें कोण तातूंत भागीदार जाता तुमी भागी तुमकां बेगीनच तें आयकोंक मेळ्ळें म्हणून ती सकट तुमकां हांगासर पयले फावटी हें उगडाप्यान जालें म्हणून उरलीं पळय मागीर रडटलीं देखून आतां पाटी आनी वास मुखार जो स्वांजल वास 4 मुखार वास जेजून तिचे लागीं विचारलें म्हाका पिवंक इल्लें उदक दी ताचे शीस काण मोलाक घेवंक म्हूण शहराक गेल्ले निजाकी जेजूक पिवंक उदक जाय आसलें गे तिका पार्क कोणच्या खातीर मनीस उदका खातीर मात येता खाणा खातीर मात येता कितें खावचें कितें पिवचें कितें न्हेसचें खंय भोंवचें कितें करचें तेंच चिंतून आसा देखूनच जेजून तिका पयलीं सांगलें म्हाका पिवंक उदक दी तिका फार्क कोणच्या खातीर आनी ती कितें करता तिणें म्हळें तुजो देव आनी हांव एक सामारियाकार म्हजे कडेन विचारताय तर तुजो देव साहेब बाबा उंच कुळी असो हांव एक सामारियाकार न्ही नीच कुळयेची तर तुवें म्हजे लागीं पिवंक मागचें म्हळ्यार कशी तुवें म्हजे लागीं मागचें पळया न्ही गी जेजूक उदक नाका आसलें जेजूक तिणें जेजू तावन कितें मेळटा तिणें जोडू तें जाय आसलें ती काय मेळ्ळा जाय म्हणलें आसलें मागीर तुमकां आयको मेळटालें निमाणी वळ हे पुटी वाचून काड आयच्या शुभ वर्तमान निमाणी 40 आनी दुसरी वळ काड हे सत परगट करच्या खातीर जेजू संवसाराक आयलो कितें म्हणून जॉन 4:42 आयका तवट ते स्त्रीक ते म्हणाले तू सांगताय देखून आमी आतां सतमान ताव नाही ताणें उलयिल्लें आमीच आमच्या कानांनी आयकलें देखून संवसार असो सोडवंदार तोच म्हण असो एकलोच आनी कोणी न्ही देखून आज तूं जेजू समें आसाय तर तूं शाश्वीत खालच्या त्या गितान तुमी निमाणे चरण आयकले हांवें रावसो गांव तो हांवें वेसो देश तो हांवें भोवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत ना त्या परगांवां ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार आसांव पयनार जल्मल्या जियेल्या देस रात वावुरल्या संवसार साणून वेतल्या हांवें केल्लो वावर तो करचिल्लो वेळ तो हांवें करचो व्यापार केदींच फायद्याचो न्हय जोडुल्लो दुडू तो जातलो काबार तो मेळचो ना आदार तो जेजूक सणलायत जोडुल्लो दुडू तो जातलो काबार तो मेळचो ना आदार तो जेजूक सणलायत यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार आसांव पयनार जल्मल्या जियेल्या देस रात संवसार सांडून भेटल्या वचूंक आसा रावूंक कोणी येवंक नात पूण हांगासर आमी जुसवे आसांव तर ताणें तुका आमकां चडयलां तर खंयच्याच गुलामपणांत आमी नांव तर कसले बेपरांत कावजेनी आमकां ना तर सकाळींच्यान परत सांजे खंयच्याय काळार खंयच्याय वेळार आमी जेजूच्या एकवटांत आसांव तर
झुजाकी भिवची गरज ना आनी खंयच्याय वायटाक भिवची गरज ना. पण साबारपटी आमकां सत्र दिल्ल्या पण आमकांच आमी व्हरून घालता घासांत. ती सत्राय जेजू तुका आनी म्हाका आमकां दिता. देखून जिविताची जर तिका दिवच्या खातीर जेजू तिका म्हणटा म्हाका पिवंक उदक दी. आनी ती कितें म्हणाली मुखार वाच. तुजो देव आणि हांव एक समार्याकार. समार्याकार. तर तुवें म्हजे लागीं पिवंक मागचें म्हळ्यार कशें. सुदेवांक आनी समार्याकारांक एकामेका पंक्ती संपर्क नातलो ना. कशें पळय आमच्या तूं भारतांत जाल्यार आतां क्रिस्तांव मदें तो कितें संबंध कित्याक जेजू वळख काडल्या वरी 7 जाणां जाल्ल्या वरी तसो एक काल म्हणटा भेदभाव आमी करिना वय मू. पूण आमच्या संस्कृतींत तुमी जाणात इंडिया भितरच वय मू आसात गे जाती काती विशयांत जाती भेद आसा की ना. मस्त आसा जायते आसा. देखून तांकां त्या त्या जातीचे ऊंच जाती सांगात बरसानात तांकां तांच्या देवळाक येवं सोडिनात तांच्या काल म्हणटात तांच्या कार्यांत तांकां बगीदार जावं सोडिनात. तीच परिस्थिती ताका. आमी जो देव तुमी समार्याकार. जेजून तिका जाप दिवन म्हळें देवाचे देणे म्हळ्यार कितें आनी तुजे लागीं पिवंक विचारता तो कोण इतलें तूं समजली. ही दोन संगती आमी समजायचे. देवाचें देणे आनी दिता कोण. आज हांगा आशिल्ल्यानी म्हाका आयकतल्यानी हर एकल्यानी ही 2 सतां तुमी जाणा जायचे. एक जाणा जायचे देवाचे देणे कितें म्हणून आनी ते देवाचे देणे दिता कोण म्हणून. हें गरजेचें. उरलें खंयचें गरजेचें न्ही. आतां हें कितें गरजेचें. Acts chapter 1 verse 4 सांगता ऐका स्वर्गींत हांव बसयल्लें तें देणे तुमी जोडटा पर्यंत म्हणटा देवाचें उतर ऐका. Acts chapter 1 verse 4. एक पोटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सर वचनाये बागार बापान बसयल्ल्या देण्याची वाट पळोवन राव जाय म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली. हें देणे बापान बसयल्लें देणे त्या देण्याची वाट पळोवन रावची. आनी जेजू तेंच सांगता हें देणे कितें म्हणलें तुका कळीत जाल्लें तर आनी हें देणे दिता कोण म्हूण तुका कळीत जाल्लें तर. तूं ताचे लागीं मागती आसता. तूं मागते आसलें आज हांगा आसलें आनी आमी तें मागचे. हांगा थोड्या म्हयन्या पयलें हांगा वस्ती रितर जाल्ली आनी एलोशियस कॉलेजींत 2 जाण लेक्चरर हांगा आयिल्ले वय मू. एका भावान हांगा रितर जाल्ल्या उपरांत ऑल्वीन म्हणल्या भावान हांगासर साक्ष दिली वय मू. साक्ष दिताना ताणें 5 दीस रितीरेंत देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आज हांव एकच आशेता एकच हांव मागता कितें तें पवित्र आत्म्याचें देणे म्हाका फावो कर म्हणून हांव मागता म्हणालो. देखून तो जाकोबाच्या पत्रांत हांव 1:17 तेंच सांगता उत्तम देणे हर एक उत्तम दान उत्तम दान आणि हर एक संपूर्ण देणे. संपूर्ण देणे पळय न्ही हें देणे संपूर्ण. हें देणे आसा न्ही भयण संपूर्ण. तेंच देणे जेजू समार्याच्या स्त्रीक दिवंक कशें व्हरता. तेंच देणे तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यानी आपणायचें. कितें तें सर्गींत हांव येता. सर्गींत हांव तें येता सगळ्या उजवाडाचे मूळ खारान जावन आसचें. बापात हांव तें देवोन येता. त्या बापात बदलावण देण्याचो दातार कोण देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या पदवेद. देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या पद. हें देणे तुका म्हाका मनीस जाल्यार हर एकल्याक गरजेचें. आनी दिता कोण जो सोंजेला वस 14 आनी वळ 15-16 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 15-16. देणे कितें म्हूण कळ्ळें. आतां दिता कोण ऐका. तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार ताचो मोग करता जाल्यार म्हजे उपदेश पाळटे आनी ताचे उपदेश तुमी पाळटा जाल्यार तवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजत तो तुमकां हें देणे दितलो. दिवचें कोणें पूण मागचें या विचारचें पुतान हांव बापा लागीं मागतलो तुजे खातीर आनी हांव तुका बापान दिशें करतलो. देखून तें देणे येवचें तें बापात हांव. देखून हांवें सांगलें देव दिता जिविताची झर आनी वडो सांगलें न्ही की बाप स्व जिविताची झर आनी पोती स्व जिविताची झर. आज बापात हांव तें देणे तुका मेळ्ळा अशें करतलें. आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत हांव 26 वळ 40 आनी 9 लूक चॅप्टर 24 वर्स 49 ऐका.
म्हज्या बापान बसयल्ले ते देणे देणे बापायन बसयला ताज्या भुरग्यांक. देखून वडील जेजून सांगले आपणा सत मानतेल्याच्या काळजांत उमाळतेले. कोणाक देव दिना ताका ताज्या पुताक सत मानतेल्यांक, तो सोमी म्हूण स्विकार केल्ल्यांक, सोडवणदार म्हूण स्विकार केल्ल्यांक, आज बायबल कोर्स केल्ल्यांक, PhD केल्ल्यांक देणे मेळटा आमची चिंतेनाकात. ताका स्विकार करचें. जेजू म्हजो सोमी, जेजू क्लोस सोडवणदार, तांकां तें मेळटा. वाच मुखार. स्त्रीयेन ताका म्हळें, म्हळें सायबा तुजे लागीं कोळसो ना. पळय जाल्यार तिका समजना. आमच्या क्रिस्तांव लोकांक समजना ह्या सामारीच्या आणबावटे कशें समजता. वडल भावान सांगलें न्ही, आमचे क्रिस्तांव म्हणले नियम कायदे कानुना पुर्वजांत देवान आयले पुरा शास्तीर पाळना आसात. ह्या देण्या खातीर मागा भाव भयणीनो. हें देणे मेळ्ळें तुमकां. वडोली सांगलां गॅलेशियन्स चॅप्टर 5:18 तुका पवित्र आत्मो चलयता जाल्यार तूं नियमशास्त्र काल नाही, खंयच्या कायद्या काल तूं नाही. ऐका गॅलेशियन्स चॅप्टर 5:18 पूण तुमकां आत्मो आत्मो चलयता. हें देणे तुमकां चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र काल नात. देखून ह्या देण्यान म्हाका चलोवंक सुरू केल्ल्या घडयेत हांव तुमकां उक्त्यान सांगता. फाटल्या 31 वर्सांत हांव ना खंयच्योय रिती रिवाज्यो कायदे कानूना कांय कोणाच्या मनशान हें करचें तें करचें अशें करचें तशें खंयचेंच म्हाका बांदिना. भियेनाकात. हांगा कोणाक तुमकां उठबस केल्लें आसा गे सांगा. आमकां कोण चलयता? उतार दितेल्यांक कोण चलयता? गायन करतल्यांक कोण चलयता? वाचतल्यांक कोण चलयता? संगीत केल्तल्यांक कोण चलयता? थंय विनवणी करतल्यांक कोण चलयता? हांगा वावर करतल्यांक कोण चलयता? देखून इतलें बऱ्या तरेन जाता. थोड्यांक आयल्या वेळार आमच्या सक्को सांगात म्हळ्यार आमी 80-85 जाणां आसा, 7th आसा म्हणटा ते वीच पाव तितलीं जाणां 5 जाण उतार दितात. इतलीं जाणां विनवणीच्या अंतू मागण्यांत आसात, सकट वीच पावतात. कित्याक तो पवित्र आत्मा तुका चलयता जाल्यार भाव भयणीनो. हांवें सांगलां न्ही, पोर्रासन बगाना आळसाय म्हाका धरिना, पवित्र आत्मा करपा दिता सेवा करतना. पोर्रासन बगाना आळसाय म्हाका धरिना, पवित्र आत्मा करपा दिता. कशें पळय आमकां चलोवन व्हरता. देखून लुकाच्या वांजेलांत हांव 11:13 सांगता न्ही, ह्या देण्या खातीर मागा. हें देणे आपणायसर एकल्यानी हर एक वस्ती रितीर करताना या देण्या खातीर तुमी मागाचे. हर एपडी शुक्राच्या शनिवाराच्या रितीर घेताना देवाचे उतार ऐकून हें देणे तुमी आपणावंक ताणे जे बुकेजे. ऐका, खोटी जावन आसुनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू भुरग्यांक बऱ्यो बऱ्यो वस्तू दितात, चॉकलेटां दितात, टॉयस दितात, पांघरूंक दितात, खावंक दितात, न्हेसोंक दितात आनी पिवंक दितात, सगळें दितात. हें सगळें दितात. हें गरजेचें न्ही. तुमच्या भुरग्यांक खोटें जावन आसून तुमी नाका जाल्लें दितात जाल्यार ऐका, तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतेल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना जायत. पवित्र आत्मो दिना जाय. पवित्र आत्मा मेळ्ळो म्हणटाना आमी जाता ताची भुरगीं व्हडलो खाण दिलां देवाचें उतार. पवित्र आत्मा आमकां बापा पुता पवित्र आत्म्या सो एकवट येता. पवित्र आत्म्याचें काम कितें म्हणलें हांगा वस्ती रितीर वेळार गुंड्यान तुमकां दाखोवन दिलां. पवित्र आत्मा आमकां संवसाराची देणी न्ही, सर्गीची देणी जोड दिता. पवित्र आत्मा आमकां उर्बेस्त करता, कुरपेस्त करता, वर्त्या सक्तीन धैर्य दिता, बळ दिता, मात्र न्ही आमकां सुटसुटीत करता. जाल्यार आनी आमकां ह्या सामारीच्या स्त्रीक ती काय समजना. ती कितें म्हणाली? सायबा तुजे लागीं कोळसो ना, बाई बराबर गुंड आसा, तर तुजे लागीं झरीचें उदक खंयचें? खंयच्या कंतारान दोरी ना, कोळसो ना, उदक कशें ओडचें गो? खंयचें गे आसा कोणाचें पोत तें? आमकां तेंच दोरी ना, कोळसो ना, बांय गुंड आसा, कशें काडचें गे म्हणून. हांगा तुजी दोरी नाका, कोळसो नाका, तुवें सत मानचें गरजेचें. हें उदक कोळशांनी भरून हाडचें, टांकीन भरून दवरचें, ह्या टॅपांत येता म्हणून आपल्या येता म्हणून राखून रावचें उदक न्ही. पूण सामारीच्या स्त्री तेंच म्हणटा तुवें खंय तावन दिवचें? आमकां ही बायक दिल्ली आमच्या पुर्वजा जाकोबान. आनी की बांयच धन रावल्या. जायती आमचे तोटच धन रावल्या, गादे धरणंत रावल्या, आमची सुकालीन घरची जामीन सुवातच धन रावल्या, आमचे बिझनसच धन रावल्या. ह्या सामाऱ्याच्या स्त्रिये बरी म्हणजे बाप आयतावन आयिल्लें तेंच धन रावलां. पुर्वजान दिल्ले, जाकोबान दिल्ले, आनी कितें केलें? तो ताची भुरगीं बाळां आनी ताची गोरवां प्रासा
यस्स बाईंचे उदाक पियेली आणि कितें तें उदक मात पियल्या पुरो. आज मनशाक कंत तितलीच भाव ना जाल्यार लोक पळयन गी जेजूतान कित्याक पयस गेला. कितें गावचें, कितें जेवचें, कितें न्हेसचें, कितें पंगोवचें, कशें दुडू जोडचो, कशें मासा मारची. काल आमी आयकलां न्ही मस्तेन जियेलो म्हणून. आज आमी मस्तेन जिवचें न्ही, कुरपेन जियेची आमी. ही जिणी आसा पळय, कुरपेन जिवची जिणी तातूंत मस्त ना. कुरपेन जिवची जिणी कशी सदांय सकाळीं तिस्स दनपारांचें सांजेर तीस मोद्यां राती उठल्यार तिस्स जाग जाल्यार तिस्स सुटसुडाय, तिस्स उर्बा, तस्स संतोष, तिस्स शांती, तेंच समाधान, तस्स मोग, तस्स मायपास, तिस्स दया, तिस्स माया, तिस्स काकळूत. जायत्यांक तें नाका. वडल भावान सांगलें न्ही कोण गे ताच्या तो आसा म्हणून ऑफिसांत तो आसा ताका गोबर घालीचें म्हणून. ताका खालें आनी चॉकलेट केल्या ताका हाड थंय तोडवंक जायना म्हणून. ओ खायना जाल्यार दाखोवन ताका नाटतलो. आयकोना तुमी तुमच्या मुखार सांगिल्लें तें केवढं आसा घडचें तुमकां. पूण तूं पळयत आत्म्याच्या कुरपेन भरला तर कोणाचे चॉकलेटी तुका नाडिना. कोणी तुज्या मुखार बिरयानी केल्यार तुका कित्याक तो बिरयानी खावन दादोशी. तूं हांगा पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी भरलाय, फळांनी भरलाय, शांती समाधानान तूं भरलाय. ती दादोस काय ताका ना, तुका आसा. सोम्या आमी संतोशान आसतना आमकां रंग मेळचो तो संतोश क्षणीक तात्कालीक. पूण तुवें आनी हांवें जोडलो तो संतोश सोम्या सोवे जियेतेल्या देव दिता शांती. सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपाताची. सोम्याचो जियेतेल्या देव दिता शांती. सोम्याक ना मुखार ऐका जेजू कितें सांगता तिका. जेजून जाप दिली, आतां हें गरजेचें ऐका. जेजून जाप दिली, हे उदाक पियेल्लो हर एकलो परत्यान तान येता. तान येता मात न्ही मरता. कितले पटी पियेले रे बांयचें उदक, या टॅपाचें उदक, बोतलेंतलें उदक, या आनी आक्वागार्डाचें उदक, या फिल्टरांतलें उदक. परत्यान आमी तान येता. पूण हांव दिता तें उदक पियेता तो परत्यान केदीच तान ना एक पटी तुका पवित्र आत्म्याचें देणें मेळ्ळा जाल्यार परतान तूं तान येना. कित्याक ती वळूंत आसा. बूक म्हजी तांबय तान म्हजी बाग, बूक म्हजी तांबय तान म्हजी बाग. तुज्या त्या मोगाक म्हाका तूं वाग, तुज्या त्या मोगाक म्हाका तूं वाग. जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेता, तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालयता. जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेतात, तशें तुज्या मोगाक सोम्या. कीर्तन 40:2 वोळ 1 आनी 2 ऐका. Psalm 42:1-2. दावीद कितें म्हणटा. जशें मेरू एक मेरू, एक चितळ, एक जिंके, डियर वाळटे जरीक न्ही कोणांतल्या उदकाक. एक मनसा सयत वळच्या उदकाक आशेता. तशें हांव तुका अत्रेकता. वळचें उदक कित्याक आशेता. नितळ उदक, नितळ जरीक आशेता. देखून हांगा आयिल्ल्या वेळार आमी ह्या नितळ जरीक आशे जाय, नितळ उदकाक आशे जाय. न्ही पळय वर्साक वडोल बाबान सांगल्या बरी कोळशान बोरून दवरलां आनी तुका मांड्यान बोरून दवरलां. देखून आमी सांगलें आमी वळच्या उदकांत, वळच्या जरींत आमी जिवन आसा. नितळ जर आसात म्हज्यो शिकवण्यो थंय. नितळ जर म्हणली शिकवण आसा ऐका. हें उदक जेजू कितें म्हणालो. हांव दिता तें उदक उदक पियेता तो परत्यान केदीच तान येवचोना. हांव ताका दिता तें उदक ताचे भितर एक जर जावन सासनीक जिविताक उमाळून वळटलें. वळूंत आसता. सस्नाच्या जिविता पर्यंत वळूंत आसता. देखून हांवें संवसारांत आसतना सांगलां ही तुमी जोडलां तर पळयतात न्हय तेणें तुमकां मेळ्ळां तर तुमचें थंय तें उप जाता न्ही उमाळटा पळय तें सस्नाच्या जिविता पर्यंत वाळूंत आसता. हांगा संवसारांत आसता पर्यंत मात्र न्ही. पवित्र आत्म्यान बरयल्लो स्तेफान वय की न्ही आमी वाचता न्हय Acts chapter 7:55. स्तेफान पवित्र आत्म्यान बरला म्हणटा आनी पळया संवसारांत आसतना पवित्र आत्म्यान बरला आनी तसो पवित्र आत्मा ताका खंयसर व्हरून पायता ऐका. पूण स्तेफन पवित्र आत्म्यान बरोवन सर्गाक दिश लावन रावलो. पवित्र आत्म्यान बरयल्लो स्तेफान सर्गाक दिश लायता तवळ देवाची महिमा आनी जेजू तो पवित्र आत्मा ताका खंय व्हरून पायता.
कूड हांगा ते पात्रायतात ते नाश करतात वय मू पूण ताजे नासलो पवित्र आत्मा ताका खंय व्हरून पायता त्या महिमेक व्हरून पायता देखून आतां कितें वाचलें हांव दितां तें उदक पियेता तो हांव ताका दिता ते हांव दिता ते उदक पियेता तो परत्यान केदींच ताणें परत्यान ताणें वचोना देखून म्हाका सांगता हांव तुमकां हें अभिशेक जाल्ल्या वेळार मागणी जाल्ल्या वेळार त्या लावणी जाल्ल्या वेळार पवित्र आत्म्याचे देणे म्हणल्यार परत्यान पवित्र आत्म्या देण्या खातीर हांव मागना कित्याक परते पडून म्हाका देणे दी म्हाका पवित्र आत्मा दी ती उमाळून तासा देखून जानवायची जर वाळूंत आसा कुरपेची जर वाळूंत आसा मोगाची जर वाळूंत आसा दयाची जर वाळूंत आसा उजवाडची जर वाळूंत आसा ताणें परत्यान तूं ताणें वचोनाय परत्यान तूं बुकें वचोनाय देखून जेजून म्हळें न्ही जुवांच्या वांजेलांत त्या काणा खातीर त्या उदका खातीर तुमी आशे जाय म्हणून जुवांचो वांजेला वचो 6 आनी वळ 20 आनी 7 आनी 20 आनी 8 ऐका जॉन 6:27-28 नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावूर देखून नाश जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावूर नाकात पगार वावुरा तुमी सासणीक जिणेक बाळटा तसल्या खाणा खातीर सासणाच्या जिणेक बाळटा तसल्या खाणा खातीर आनी खाण कोण दिता हें खाण मनशा पोत तुमकां दितलो मागीर तुमकां आयको मेळटलें आपल्याशी सांगतो तेन्ना सांगता म्हजें खाण कितें त्या खाणा खातीर तुमी आशे जाय त्या खाणा खातीर तुमी बुके जाय देखून आमी म्हणटा सौम्या बुखेर आमी आय तुझें खाण दी आमकां उंडो सर्गी सोदी सो आमकां आयच्या सौम्या भुखेन आमी आय तुझें खाण दी आमकां उंडो सर्गी सोदी सो आमकां त्या खाणा खातीर देखून हांगा स्त्रीक तेंच म्हणालो जेजू आनी मुखार कितें म्हणालो ती स्त्री ताचे लागीं म्हणाली साईबा दी म्हाका हें उदक तवळ म्हाका तान लागची ना आनी उदक ओडूंक हांगा येवंकी पडची खातीर सगंत दोरी कोळसो बाई आनी काय उदक ओडूंक काडूंक जिणे बदलूंक नाका मुखार सांगता जेजू कितें म्हणटा जेजून तिका म्हळें, वस वच. तुज्या गोवाक आपोवन हाडणे पळय न्ही तिची हकिकत तिची असलियत जेजू दाखयता कशें ती मागीर टॉपीक बदलिता पळया वस तुज्या गोवाक आपोवन हाडणे म्हणटा म्हाका गोव ना म्हणटा त्या जेजू कितें म्हणालो जेजू तिका म्हणालो म्हणालो, तुका गोव ना म्हणून तूं सांगताय ते सारकें सारकें येदोळच्याक तुका 5 गोव जाले पळय जेजू तिची असलियत हकिकत दाखयतना तुका येदोळचो 5 जाले आनी आसा तो तुजो गोव न्ही म्हणटाना स्त्रियेन ताका पळय म्हणलें कसो टॉपीक बदलिलो पळय स्त्री कितें म्हणटा साईबा तूं देखून थोडे फावटी देवाची उतर आयकतना आमकां जें कितें आमकां कांत दिता आमकां दाखोवन दिता आमकां पळय देवाची उतर आमकां कांत जाली हें पळय आसा म्हणून आमकां समजयतना आमकां तें पळय नाका तेदो आमी टॉपीक बदलयता आमी चिंतना बदलयता हांगा म्हणटा कितें म्हणटा ती सामारियाची स्त्री साईबा साईबा. तूं प्रवादी म्हूण म्हाका आतां कळ्ळें प्रवादी म्हणून म्हाका आतां कळ्ळें ती जेजू वयर दवरूंक पळयता आनी मुखार आनी सांगचें नाका आनी बिलिपोन आसलें पळय गुट उक्ते करचे नाकात म्हणून जेजू किल्लें वयर दवरता तूं प्रवादी म्हणून कळ्ळें तूं बरो म्हणून कळ्ळें आमचे पुर्वज ह्या सुदोंगरार देवाक आराधन करतले पूण तुमी जुदेव ताका जेरुसलेमान मात्र आराधन करचें म्हूण सांगता न्ही फरक दाखता आमकां दोंगरार वचून आराधन करूंक तुमकां जुदेवांक थंय जेरुसलेमांत वचून आराधन करूंक कितें करनासलें त्या विशयान ती उलयताना जेजू कितें म्हणालो जेजून तिका म्हणलें म्हजें उतर हें सगळ्यांनी मानूंक म्हजें उतर सत मान बाय एकलो सेवाक ते म्हणटा एकलो सेवाक हे म्हणटा आतां तुमी पळया बेगीनस लोकांक बेगीनस तुमी पळयता ह्या झुजा वरवीं आनी सहाराचो नाश जाल्ल्या वरवीं कशें युक्रेनांत पुराय इगर्ज्यो बसिलिका कॅथेड्रलां आनी पुराय धर्मी समाज जाल्यांत आनी मुखार कोरोना आयिल्ल्या वेळार कश्यो इगर्ज्यो बंद जाल्ल्यो जाणात तुमी आनी झूज सगळ्या संवसारार वाडटना आमच्योय बंद जातल्यो त्या दोंगरावेची गरज ना म्हणल्यार समजतलें तुमकां वसानाका दोंगर सोडून वेळ आपलो वेबाड वसानाका दोंगर सोडून वेळ आपलो वेबाड आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर
त्या दाडा तुमकां कळटलें तुमच्या काळजांत तो नेदोळती उमाळच्यो जरी आसात जाल्यार दोंगराक वेची गरज ना, जेरुजालेमाक वेची गरज ना, मनशांनी बांदलेल्या खंयच्याच काट्टोनाक वेची गरज ना. कित्याक सतानाने आत्म्यान खंयसर आमी आसा थंयसर रुखा मुळान जावं दे या खंय न्हंयच्या तडीर जावं दे, कशें जेजू दोंगरार सोडलो तशें दोंगरार जावं दे. आनी खंय जेजू खंय गेलो गलिलेच्या सरोवराक बसून आहे, दोनीर बसून आहे, थंय बसून आमकां सतानाने आत्म्यान मागोवंक जात आसा. हें पडलें तें पडलें सकड बंद जातलें म्हणून जेजून सांगलां मार्काच्या वांजेलांत 13 वळी 1 आनी 2 वड तुमी बिल्डिंगां पळयतात मो काट्टोनां पळयतात म्हणून फातरांचेर फातर उरासोना सगळें हांवें सांगो ना. आतां तें जावनूच आसा तुमच्या दोळ्या मुखार. ऐका जेजू देवळांतलो भायर वेताना जेजू देवळांतलो भायर येता. मार्क चॅप्टर 13 वर्स 1 and 2. मार्काच्या वांजेला 13 वळी 1 आनी 2. ताच्या शिसामदलो एकलो म्हणालो, पळय मेस्त्री, कसले फातर हे, कसली बांदपा ही. जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो, ही सर ओड बांदपा तूं पळयताय वडवड बांदपा तुमी पळयतात मू. हांगा फातराचेर फातर उरसो फातराचे फातर उर आसना, सकडी कस लावन घालतले. पुरा कसल्यान पडटले बाबा. अबा एक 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 बा न्यूसार पळयतना हांव असं असले मिसालां पडून असं असले बॉम्ब पडून आतां काल एका भावान म्हाका सांगलां क्लस्टर बॉम्ब्स म्हळ्यार अशें एक मिसायल येता उक्तें जाता आनी तातूंत मस्त बॉम्ब आसात ते अशे अशे स्प्रेड जातात आनी पडटात की सगळे एरियांत मारून उडयतात म्हणून. मनशांचे पळ्यांनी की जानवाय कितें करूंक येता. पण आमी भिवची गरज ना. कित्याक किर्तन 40 2 and 3 कितें म्हणटा. Psalm 46 verse 2 and 3. देखून बुंग कांपत भुंय खांपल्यार भिये नाकात. दोंगर दर्याचे गुंडायेन 2 गोर वचून दर्याच्या गुण्यात पडल्यार भिये नाकात. दर्याचे उदक गरजून दर्याचे उदक जापानान पळय कितें जालें गरजून फेनास जाल्यार सुनामी आयल्यार भिये नाकात. आणि ताची उसांबळाई आनी त्या दर्याच्या घासाच्या उसांबळेक दोंगर तरतरीत सगळे दोंगर हालतीत तरतरीत जाल्यार आमी भिवची ना. भिवची ना. दळबारासो दळबारांचो सरस्वत देव आमचे सवे आसा. जाकोबासो देव आमचे कोटे. जाकोबासो देव आमचे कोटे. अशें तुका ती तुज्या काळजांत जर उमाळटा जाल्यार ना भेना बेरान ना कावजे नाका ना. पूण देवाचे उतर सत म्हणल्यार तुज्या दोळे आमकां तुंच पळयतले. न्हीद जाताना तुजे दोळे उक्ते जातले. वय सत आमकां उगडापेन जातले. फाटी आनी वास मुखार वास. या दोंगराक जावं जेरुसलेमाक जावं वसन आसतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो. आनी हांगा आमी तें करनासा. हांगा सद्या कितें जाता 7 दीस हप्त्याचे 7 दीस हेंच घडोवन आसा. स्वतान आनी आत्म्यान हांगा आमी आराधन करता. स्वतान आनी आत्म्यान हांगासर आमी मागणी करता. स्वतान आनी आत्म्यान हांगासर आमी बावडटान जीवन आसा. पळयान गे आमचे भाग बांबयन होगडाय नाकात म्हणजे तितलेंच तें तुमकां सोडटा पूण होगडाय नाकात. तुम्ही नेणा असलेल्या आराधन करतात. आमी जाल्यार जण असलेल्या आराधन करता. कारण चडवून येवची जुदेव लोकांत पूण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो. तो येवन जाला म्हळ्यार समान. देखून समारीच्या स्त्रीक सांगना दोंगरा वेची गरज ना, जेरुसलेमा वेची गरज ना. हर एकल्याने सोमींग कोण सोडवणदार म्हण समजाचे. बापा पुता पवित्रात्म वळखाचे. सतान आनी आत्म्यान खंयसर असल्यार केन्नाय आमी ताचें आराधन करीत. केन्नाय खंयसर असल्यार देखून आमी म्हणटा खंयसर दोग वाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा. तांचे मोदेगात खंयसर दोग वात सांगाता मेळटा थंयसर आसा. तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवे तांचे बेसावा वर्तें करतलो येतलो रावतलो तांकां सांग दितलो जिवे तांचे. मुखार ऐका. देवत्मो देखून ताका आराधन करतेल्यांनी अज्ञान आनी सतान देवत्म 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 ह्या आत्म्यात देवाचें सारकें स्वरूप संपूर्ण आसा. हांवें तुमकां सांगलां ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ಕಲೆ ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು
देखून हांगा कोणाक पुराय रितीऱ्यो कोणाच्यो जाल्या तर तांकां सारकें कळना देव म्हळ्यार आत्म देखून स्वतान आनी आत्म्यान ताका आमी आराधन करी जाय. स्त्रीयेन ताका म्हळें क्रिस्त म्हणटा तो मागलोलो येता म्हूण हांव जाणा. आनीक वळख जावना तिका. हांव जाणा तो येतस सकट संगती आमकां सांगतलो. सांगतलो. जेजून म्हळें हांवच तो, तुजे लागीं उलयता तो. म्हळ्यार जेजू तिका सारकें सांगता हांवूच तो तुजे लागीं उलयता तोच. इतलें उक्त्यान सांगल्यार हांव कोण म्हूण तुका कळीत जाल्यार तूं म्हजे लागीं इसारती आनी हांव तुका दितो. आज जेजू तुका आनी म्हाका आमकां हेंच दिता सांगता. सामार्याच्या स्त्रीक सांगलें जेन्ना तूं सत मानताय तरी न्ही माने सत मानलें तिने न्ही. आमी वाचता मुखार वाचून काड. तितल्या ताची शीस फाटीं आयले. एके स्त्रिये लागीं तो उलयता तें पळोवन ते अजाप जाले. पूण तांणी कोणी तुका कितें जाय म्हणून जावं वा तूं तिचे लागीं कित्याक उलयताय म्हणून जावं ताचे लागीं विचारलें ना. तवळ ती स्त्री आपलो कोळसो थंयच सोडून शहराक गेली आनी थंयच्या लोकांक सांगी लागली. हें गरजेचें. शीस आयलें म्हणटना स्त्री धांवता तुज्या गांवाक धांवता कोळसो थंयच सोडून धांवता आनी कितें सांगता वचून येया येया ये रे येया धांवन येया सगळीं येया मेळूंक येया आसून येया नासून येया. कंतार म्हळ्यार पावना ती आपयता येया आनी पळया कोणाक पळया आयका जाणा जाया समजून घेया कोणाक. हांवें केलां ते सगळे म्हाका सांगलेल्या एक मनशाक पळया. होस क्रिस्त अस जायत क्रिस्त जायत गाय. इतलें आयकून शहराचो लोक जेजू सरशी आयलो. म्हळ्यार न्ही एकल्याक जाल्लो अणभव वचून सांगतना दुसरे आयले जेजू सरशी. शहर असो सगळो लोक जेजू सरशी आयलो. हेणे मेस्त्री इल्लेपुणी जेव म्हणून शीस जेजू कोत्ताय करनासले. पूण जेजू तांकां म्हणालो तुमकां कळीत ना तें खाण आनी जेवण. तांकां शिसांगी पडून गेला तेंच. हो दनपराच्या वता बसला बांयच्या काट्यार. थान लागल्या कोण ना भूक लागल्या कोण ना इल्लें तरी जेव मेस्त्री म्हणटाना ना म्हणटाना कोणी खावूंक दिलां जेवूंक दिलां कांय पटली अंडिल्या कोण ना म्हणून. कोणी ताका जेवंक खाण दिलें हांकां जेवणाचेंच पडून गेलां पळया न्ही. पूण जेजू कितें म्हणटा म्हजें कान कितें. पूण जेजून तांकां सांगलें म्हाका धाडलेल्याची कुशी जारी करून म्हाका करूंक दिल्लें काम सोंपोवचें तेंच म्हजें खाण आनी जेवण. हें खाण सर्गींचें खाण म्हाका धाडलेल्याची खुशी जारी करचें म्हजें खाण. ताची खुशी पाळचें म्हजें खाण. तुजें राज परगट करचें म्हजें खाण. पवित्र आत्मा तुका म्हाका आमकां मेळिल्ल्या उपरांत तुजें म्हजें आमचें खाण हेंच जाता भाव भयण. उरल्या खाणाक आमी चड महत्व दिना. खाण्यान जेवणाक आमी चड महत्व ते खाली लेखाचें आमी जेवचें म्हणल्यार खातीर जेवचें खायचें म्हणल्यार खातीर खावचें तितलें. पूण महत्व हाका ह्या खाणाक. आनी 4 म्हयने उपरांत लुवण म्हूण तुमीच म्हणटात न्ही. हांव तुमकां सांगता तुमचे दोळे उबान पळया पिकोवन धवी जावन लुवणेक तयार जाल्लीं शेतां पळया. लुवता तो आतांच मजुरी घेता आनी ससनीक जिणयेक पीक रास करता. अशें ओंपी आनी लुवपी म्हूण दोगी संतोश पावतात. ओंपूक एकलो आतां ओंपचें कोणाक हांगा कितें ओंपता. पवित्र आत्म्याक तुजें तें ओंपल्या वेळार लुवोन आपशेंत दिसून येता बरोवन. ओंपचें कोणें देण्याच्या दातारान आनी कितें ओंपता तो पवित्र आत्मो तुजें तें. तो तुजें तें ओंपला वयस जाल्यार ताका सतमंताच्या काळजांत कितें उमाळटल्यो कसल्यो जरी. लुवोन म्हळ्यार कितें लुवचें कितें लुवता आमी फळ लुवता वय मू. कसलीं फळां पवित्र आत्म्याची फळां कसलीं ती तुमकां कळीत आसात. गॅलेशियन्स चॅप्टर 5:22 पवित्र आत्म्याची ओ पवित्र आत्मा तुमचें तें ओंपला वयस जाल्यार लुवून एक तयार जाल्यार कसलीं फळां का. पूण आत्म्याचें फळ ही फळां कसलीं ती मोग संतोष समाधान सोसणीकाय दयाळाय बरेपण विश्वासीपण बळेपण स्वदमन हें सकट तुजी फळां. ताणें ओंपला जाल्यार पवित्र आत्मा देखून ताणें न्ही ताका सतमंताच्या काळजांत न्हू वालच्या उदकाच्यो झरी जिविताच्यो झरी जिविताची फळां पवित्र आत्म्याची फळां. आतां जिवीत म्हळ्यार कितें म्हळ्यार तुमकां समजलां हांगा हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन तें जिवीत जोडचें म्हळ्यार कितें हें सकट आमी आपणावचें. मोग आपणा स्वशांती समाधान संतोष दयाळ मोवाळाय सोसणीकाय स्वनियमन स्वनियंत्रण हें सगळें तुजें आनी म्हजें आमचें जाता. पवित्र आत्मा तुजें तें आसतना. आनी मुखार वास. तुमी गळोवंक ना त्या शेतांत लुवंक तुमकां हांवें धाडल्यात. गळिल्ले दुसरेच आनी ताचे वावटीचो फळ तुमी बघतात. देखून कोण गळ्ळा जेजू येवन गळ्ळा वय मू
ह्या संवसारांत येवन हें पुराय तुका आनी म्हाका आमकां हें जिवीत हांव आयलां जिवीत दिवंक बनोवन वय मू तें जिवीत हाडून आयला कोण आपणायला कोणें शिसांनी वय मू कोणाचो आपणायला तें जिवीत आमी जोडच्या खातीर कोण घोळ्ळा कोणें कश्ट काडल्या कोण कुर्सार मेला कोण रगत वारयला कोणें सगळें मनशा कुळाचें सगळें दलदीरपण आपणाचेर घेतलां कोणें देखून वावुरला तो आनी फळां आमी अनुभव करना आसा मुखार वास हांवें केलां तें सकट ताणें म्हाका सांगलें म्हूण ते स्त्रियेन म्हणलें आयकून त्या शारांतल्या साबार सामारियागारांनी जेजूक सत मानलो. देखून ते सामारियागार ताचे सरशी आयिल्ल्या वेळार आपणाशी राव म्हणून तांणी जेजू लागीं परत न्ही जेजूक आयक काडल्या उपरांत जेजू तांणी वचून समाधान मेळ्ळ्या उपरांत कोणाक सांगना एमावसाच्या वाटेरी जेजू तांचे सांगत आसतना तांकां संतोश भोगलो निमाणे ते कितें म्हणाले ते जेजूक वळख काडल्या उपरांत आमी कोणाक आपयता आमच्या सांगता रावूंक न्ही शेजारच्यांक न्ही सैऱ्या दैऱ्यांक मग एका कांतारांत म्हणजे राव तूं सोम्या पाव तूं म्हाका राखोन आसा तुज्या येण्या राव तूं सोम्या पाव तूं म्हाका राखोन आसा आज तुवें आनी हांवें हें जोडिल्ल्या उपरांत आमी केवल हें मागीर राव सोम्या म्हणजे सांगता राव सोम्या सामारियागार जेजूक राव म्हणटात आनी जेजू तांचे सांगता 2 दीस रावलो खंय आनी मानी कितें वाचताय जेजूची शिकवण त्याच्याच तोंडांत आयकल्ले वरवीं आनी की जायत्या जाणांनी ताका सत मानलो. कित्याक सत मानलो शिकोण आयकल्ल्या वरवीं आमी कित्याक सत मानता शिकोण आयकल्ल्या वरवीं देखून आपशेंत ना भाव म्हण साबार जाण कित्याक सत मानना साबार जाण कित्याक जेजू ते आनी संबंद येवंक ना कित्याक ते एकवटान नात आयकूंक ना त्यांनी आमी परत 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 आयकना ताका सोडून ताका सांडून वचोंक आमकां नाका तशें सांगता रावोंक आमकां जाय बरी बरी ताज्या पांयान ताळा पळय न्ही गी वसंतोस आनी देवाच्या उतर जेजू तांचे सांगता 2 दीस रावलो तवळ ते स्त्रीक ते म्हणाले तूं सांगताय देखून आमी आतां सत मानता न्ही ताणें उलयल्लें आमीच आमच्या कानांनी आयकलें देखून संवसाराचो सोडवणदार तोच म्हूण आतां आमकां स्पश्ट जालें. पळय हें गरजेचें तांकां संदेश मेळ्ळो की ना संवसाराचो सोडवणदार कोण तुका आनी म्हाका आमकां सोडयता कोण जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका आनी म्हाका सोडयता मात्र न्ही आज अरण्यांत आसलेल्या हाच्या पयल्या वचपांत आमी आयकुया एक्झोडस चॅप्टर 17 आनी वर्सेस 1 तावन आयका एक्झोडस निर्गमनाच्या बुकांत वचपा 17 आनी वळी 1 तावन कडपांतलें उदक उदक कडपांतान उदक सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन सगळी इस्रायल परजा सिनाच्या आरण्यांत थावन हंता हंतांनी भायर सरली आनी थंय रेफिदिमान तांबू मारलो पूण थंय तांकां पिवंक उदक नासलें. कसली तान लागली तांकां अरण्यांत तुवें मन्नाका वयर कडपांतान तुवें उदक वळयलें तान थांबयल्या सर्गीच्या दितू बळमोजा भुकेल्या काळजाक देखून कडपांतान उदक ताणें वळयलें तांच्या कुडीची तान थांबोवंक वय मू पूण हांगा तुका आनी म्हाका आमकां कसलें उदक ताणें बसयलां आमच्या आत्म्याची तान बघून तो आत्मो पवित्र आत्मो कृपेची जर तुजें तें म्हजें तें आमचें तें वाळशें करूंक कितें जालें लोक मोयचे कडेन झगडलो आनी म्हणा लागलो आमकां पिवंक उदक दी. मोयजेन तांकां सांगलें तुमी म्हजे कडेन कित्याक झगडटात तुमी सर्वेस्पराची कित्याक परिक्षा करतात. पूण थंय लोक उदक नासतना ताणेन वळवळ्ळो आनी मोयचे विरोध शीण उलोवन सांगी लागलो आमकां तुवें इजिप्तांतली कित्याक भायर हाडली आमी आमच्या भुरग्यां बाळां आनी जानवरां सांगता हांगा ताणेन मोरचे खातीर. पळय न्ही तांकां खाली कूड सांबाळूंक जाय भाव भयणीनो इजिप्तांत आसलें जाल्यार आमी खाते आसले हांव जेवते आसले पियेते आसले हांव आमकां तान लागती ना आसली आमची भुरगीं बाळां अशीं ताणेन मोरती ना आसली. आज संवसारी मनशाक तेंचें कितें गावचें कितें जेवचें कितें एंत कशें इस्रायल परजेक तांकां इजिप्तांत पळय खावंक जेवंक तितलेंच जाय आसलें गुलामपणांत ताणें भायर येवंक नाका आसलें. आज तुका आनी म्हाका आमकां तें ना जाल्यार व्हडलें चर्चाच्या गुलामपणांतल्यान आमकां भायर काडलां ना पातकाच्या गुलामपणांत सैतानाच्या गुलामपणांत वायटाच्या गुलामपणांत काळोखांत आमकां भायर काडलां ना. आज आमी खंयचो संतोश सोडून आसा खाना जेवणाचो संतोश गी सुटकेचो सोडवणेचो संतोश.
आनी वचून संतोश सोडच्या खातीर फाल्यां जावची ती रेतीर तुमकां कळटलें खंयच्या बांदपासान खंयच्या बंदड्यान खंयच्या काळोखांत खंयच्या सैतानाच्या कुतांत्र्या वरवीं कुयकत्या वरवीं ताज्या वय जावं परत जाळांत आमी सांपडल्या तर भायर आयिल्ल्या वेळार आमकां जावची ती दादोसकाय मेळचो संतोश जैला तावन सुटिल्ल्या कैद्याक मेळिल्लो संतोष एका पिडेत तावन गुण जाल्ल्या एका पिडेस्ताक मेळचो संतोष एका रीणकार्याक रीण फारी जाल्ल्या वेळार ताका बगचो संतोष एका बुकेल्ल्या गेले जेवल्या उपरांत बूक थांबतना जावचो संतोष सभा रितीने आमी सांगयत हो संतोष जडीचे आमी देखून वायट तावन सुटका मोयचेन सर्वेस्पराक बोब मारली आनी म्हणलें ह्या लोकांक हांवें कितें करचें आनी थोड्या वेळान ती म्हाका फातरावच्यार आसात तेन्ना सर्वेस्परान मोयचेक म्हळें इस्रायली तांच्या थोड्या मालगड्यांक घेवन लोकां मुखल्यान चल नील न्हंयक मारिल्ली ती बेतकाटी हातान धर आनी वच. तुका हांवें पदवी दिल्या बेतकाटी सर्त कोत्ता आमी तुमकां देवान दिल्ली पदवी वय मू त्या बेतकाटे वरवीं सगळीं अजापान जाल्ली इजिप्तांत वय मू तीस बेतकाटी हातीन धर आनी वस हांव होरेबाच्या कडपाचेर तुमचे मुखार उबो रावतलो कडपाक मार आनी लोकांक पिवचे खातीर तांतले उदक भायर सर खाले पळ्या देवाचे उत्थार आयकल्ल्या वरी सत मानलेल्या खडपात हांव उदक वाळाशें करता देव पूण ताच्या पयलें म्हयजे बरी आमी देवाचे उतार कितें करीचे देवान सांगलेल्या बरी आमी करीस मानून घेचे उतार तूं सत मानशी तर जेजून म्हणून ना मारताक जॉन चॅप्टर 11:40 जुआंस वंजेला वचो 11:40 मारताक कितें म्हणालो जेजू तूं सत मानशी तर ऐका जेजू तिका म्हणालो जेजू ताका म्हणालो तूं सत मानशी तूं सत मानशी तर आज भाव भयणी सगळीं कामां जातात देवाचे उतार सत मानशी तर हांगा म्हयजेक सांगलें आनी ताणें कितें केलें सरस्वरान ताका सांगलें आनी ताणें कितें केलें त्या बेतकाटेन ताणें त्या तांतले उदक भायर सोदतलें इस्रायली ताच्या मालगड्या मुखार मोयजेन तशेंच केलें मरियेनी सांगलें शिसांक तो कितें सांगता तशें करा वय म्हणजे कितें सांगलें वसा सोबानानी तांणी तशेंच केलें शिसां कडेन आसले खाली 5 उंडे 2 माशल्यो जेजून कितें म्हळें लोकांक पंक्तीर बसया आनी त्यो म्हज्या हातांत द्या मग तशेंच केलें बसयलें देवाचे उतार तुका प्राप्त जाताना हांव सवालां घालूंक वचनाका स्विकार कर सतमान तूं सत मानशी तर आपणा सत मानतल्याच्या काळजांत उमाळटल्यो पळया न्ही हें गरजेचें जेन्ना देवाचे उतार तुका मेळटा तूं सत मानताय तुज्या काळजांत उमाळटल्यो धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमुजेन दावंडाय भुजोवच्या आत्म्या पळया उमाळटल्यो धैर्य देखून सो हें सक्कड आज तुका आनी म्हाका आमकां बसलायच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी पळयता रोमाकारां म्हणल्या पत्रांत अवस्वर 5 आनी 5 ऐका देवान तुका आनी म्हाका आमकां दिल्ल्या त्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र पवित्र आत्मो परत्यात तुका आनी म्हाका आमकां दाखयला पवित्र आत्मो जावं प्रकटपातान उदक वाडलें पूण तुजें आनी म्हजें आमचें कडा उक्तें जावन देवाचें उतर आमी सत मानतना ह्या कडपातान कितें धरून जाल्यार काळजांत कितें वाळटा जिविताच्यो जरी वाळटात आतां ऐका असलो बरवसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखान देवान आपलो मोग आमच्या काळजांत ओतला ओडोल कितें आयकलें वर्तें देणे कितें म्हणलें तुका कळीत जाल्लें तर आनी तुजे कडेन उलयता तो कोण म्हणलें तुका कळीत जाल्लें तर तूं ताजे लागीं मागते आसलें आनी तो तुका हांगा कितें बरयलां असलो बरवसो आमकां निराश करिना कित्याक आपले देणे म्हणून आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखार आतां सांगता पवित्र आत्मा सरस्वतीचें देणे आपणाचें देणे म्हणून दिल्ल्या त्या पवित्र आत्म्याच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी फळां ताणें मोंपलां लुवन एक तयार जाता तुज्या थंय दिसून येता तीं फळां मोग शांती समाधान संतोष दया माया काकळ सोसणिकाय दयाळाय मोवाळाय खालतेपण बळेपण सादेपण देवासपण मनशापण सर्ताचें बरेपण पवित्रपण भगवंतपण हें पवित्र आत्म्या वारी मात्र ही फळां तुजे थंय दिसून येता नाजाल्यार ना भाव तांणी आमच्या काळजांत गेल्यांत मुखार 7वी वळ 6वी वळीत कित्याक आमकां आनी कितेंच करूंक सकत नातलेल्या काळार क्रिस्तान तसो नेमलोलो वेळ पावतास कोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो न्ही पळया न्ही आतां सामार्याच्या स्त्रीक ती सामार्याची स्त्री तो आयिल्लो कोणा पासत एका जाग्यार ताणें म्हळां न्ही
भुरग्यांक दिसो उंडो सुन्यांक घालूंक जाता की म्हणून तो अर्थ समजता तुमकां हां पण हांगा सामार्या घरात सुन्यांक सरी केल्लें तांकां जाल्यार रे पयलें ताणें कोणाक मेळ्ळो तो सामारीच्या स्त्रीक तूं सत मानशी तर कोण म्हूण तुका कळयल्लें तर तो तुका दितो देखून कोट्यां खातीर तो आयला बाबा खाली न्ही हांव येयलां पातक्यां खातीर न्ही भाग्यवंतां खातीर म्हणांगे ना ताणें कोट्यां पासत ताणें जीव दिलो एक वर्त्या मनशा पासत मरोंक कोणी एकलो मुखार सरल्यार सरलो पूण नितीवंत मनशा पासत ससारायन मरोंक कोण तो तयार पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो नाही आतां जेजू कोणा खातीर मेला म्हजे खातीर म्हजे पास म्हजो जेजू कोरसार मे पातकां खातीर रगात वारो म्हाका ताणें बाचाव केलो पातकां खातीर रगत वारो आतां तुमकांच तुमी विचारात जर तर जेजूची वळख तुका म्हाका आमकां जावं नातलें जेजूक आमी स्विकार करूंक नातलें जेजूक आमी सत मानूंक नातलें तर आज आमची जिणी अशी आसती की असल्या कुरपेन स्वतान जानवान उर्बेन उमेदीन देण्यानी तालेंतांनी बरोवन आसता की वो एकवट आसतो की वो मोग आसतो की ह्या जाग्यार आमकां सांगाता मेळोंक हेरां खातीर उदारपणी मागोवंक आमकां जातें गी साथ जातें गी पळ्यांनी की जेजू ते आमकां कितें लाभलां जिवीत ह्या संवसारांत आसतनाच बरोवन बरोवन ओमतो ज्या मापान तें लाभलां देखून भाव भयणीनो हें लाभता त्या पवित्र आत्म्या द्वारी तो पवित्र आत्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा जाल्यार मात्र आमकां जेजू समेत तो एकवट येता मात न्ही बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत रावन आमकां सर बरेंपण सर्गीचें रास जोडूंक तो आमकां वाट उक्ती करता देखून तो आत्मो देण्या रुपार बसयल्लो आत्मो तुका म्हाका देवाक वळखल्ल्यांक जेजूक सत मानतल्यांक जेजू सोमी सोडवंत आमी स्विकार केल्या हर एकल्याक देव देण्या रुपार दिवन दे म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. समर्पिता जेजू समर्पिता समर्पिता जेजू समर्पिता तुझ्या सेवेत मुझे जीवित तुझ्या सेवेत मुझे जीवित मोगान तो स्वीकार कर मोगान तो स्वीकार कर तारीख जाओ मुझे सर्वस्व तारीख जाओ मुझे सर्वस्व समर्पिता जेजू समर्पिता समर्पिता जेजू समर्पिता. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हाताचे बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नित्यतेच्या बेचार दावा सर्वेस्पोर मानून घे. सर्गीच्या मोगळ्या बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मोग करूंक आनी ताचें उतार पाळूंक आनी त्या वरीं ताणें बसयलो तो मजतदार पाराकलीत पवित्र आत्मो देण्या रुपार तूं आमकां फावो कर त्या वरीं सदांच तुज्या एकवटांत रावन वय तुका मानवांची जिणी जिवंक आनी खंय तूं आसा थंयसर येवन पावोंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सवे आसो आमची काळज उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीधर ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरी तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडून चकामचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावर हांव खार मरीचे उदाहरण ताणें कोड घेतलें तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैतवन पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका ताळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्प तो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा उत्सर्गे तुका जय जय
सर्वेस मोराचे नावी येता ताका जय ओल सर्गे तुका जय जय ओल सर्गे तुका जय जय बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सम्याची क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच खुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दितांनी मुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच बरी जवान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणून तुमी समज घेयात आनी आंतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समज मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडता सो गोट परगट Jesus जिवंत झाला Jesus नव्या बाबा जीवच्या मरणासून ताचे पुनः जिवंतपणास आमी भक्तीपण उडास करता जिवित सोंडय सडवंची काल तुका आमी समर्पित हांव तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाजता हांव जेजूची कुडां रगत सवतिला आमी समेस्त तांकां पवित्र रत्नावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक के प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे समजे देव परजस तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता सुमी सोडवून दावळ खाल्ल्या बावट तसो आमचोय बावट गटकर तिरकर तसे एकवटान आमी जी शंकर तसो उजवाडान आमी सला शंकर तसो दैवीक प्रिती मोगांत सदांच समी वाडा शंकर पुनः जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्त हांव तुजें ते पर जळेत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाची सांगाती भगवान धर्मदूत आनी सर्वकाळी तुका मानवल्यान सगळ्यां भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं तळ्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्पर हांसर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले ना तर मरणांतले सहताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्क्याच्या आशांतले मारे कारकाचे पिटेशिडेंतले सहताच्या काळोखांतले सरतीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशल काय तशें लानवी काय तुमकां दे सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोळतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमी आज क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे त्या राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सुम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्ट्यानी क्या साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याकेन वकात तेंचा पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नामा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुमिया ती म्हज्या भितर म्हाका फावना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं आमेन शांती दातारा गुरपे सागोरा जेजू सौम्या तुमी उलो मारा शांती दातारा गुरपे सागोरा जेजू सौम्या तुमी उलो मारा शांती दातारा गुरपे सागोरा जेजू सौम्या तुमी उलो मारा शांती दातारा गुरपे सागोरा
सोम्या तुम्ही उलो मारा डोळ्यांनी देखून ना कानांनी ऐकून ना काळजात तेरे गोमना दिसत किती डोळ्याने देखून ना कानाने ऐकून ना काळजाचे रे गौना दिसते शांती दातारा गुरबे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा शांती दातारा गुरपे सगोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा स्वर्गीच्या रचणारा सर्वांच्या पोसणारा भक्तांच्या आधारा जाणाय किती सर्गीच्या रचणारा सर्वांच्या पोसणारा भक्ताच्या आधारा जाणाय किती शांती दातारा गुरबे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा शांती दातारा गुरपे सगोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा शांतीच्या कुवरा मोगाच्या भंडारा गुरबेच्या सागोरा मिळलाय किती शांतीच्या कुवरा मोगाच्या भंडारा गुरपेच्या सागोरा मिळलाय किती शांती दातारा गुरबे सागोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा शांती दातारा गुरपे सगोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा शांती दातारा गुरपे सगोरा जेजू सोम्या तुम्ही उलो मारा प्रार्थूया बापा तुका वळखनातलेल्या आमकां तुजी खरी वळख तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत तुवें दिवन मागणे ताजो मोग केल्ल्यांक ताजे उपादेश पाळिल्ल्यांक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जियेल्ल्यांक देण्या रुपात तुज्या पवित्र आत्म्याक तुवें दिवन आज आमचें जिवीत सुफळ केलाय भरून तांच्या मापान तें जिवीत आमी जोडलां तेंच जिवीत तुज्या भुरग्यां सांगता वांटून घेवचें बरें मन तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता आसतना आनी की चड आनी तुका मानता तेंच जिवीत जियोंक आनी कोणाक तो पवित्र आत्म्याचो पळय आदार लाभोंक ना तांकांय ते पवित्र आत्म्याचे देणेन तूं पावो जाय शंकर हे मागणें आमी करता त्या आज तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्पात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर हांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार